त्या खातीर फक्त तुम्ही सांगताच म्हणून आमी करता अशें ना. आमी ऑलरेडी तेजें प्रोविजन केलां. बजेट मांडला तेन्ना प्रत्येक गजाल म्हणजे प्रत्येक घटका खातीर प्रत्येक डिपार्टमेंटा खातीर बजेटरी प्रोविजनय केलां आनी आमी ते स्पेंड करपाचोय प्रयत्न करता. नो डावट 100% बजेट इम्प्लिमेंटेशन जायना, तुमकांय खबर आसा. आमी फाटलेय फावटी म्हणजे बजेट मांडल्या उपरांत बजेटाची पर्सेंटेज इन एडवान्स आमी कितले स्पेंड केलें हें दिल्लें. आमी रातची बिलां पास केली जी म्हटलें, ऑल टुगेदर 40 बिल्स पास केली. तर तुमी दिक्को उलोवपाक लेट करता जाल्यार मागीर 11:30 जातलीच न्ही बिलां पास करपाक. मंत्र्याक जर जेन्ना अपोजिशनांतलो आमदार जर 45 मिनटां उलोवपाक लागलो आनी प्रत्येकाची जर वरां काडून पळयली जाल्यार 3.5-4 वरां जातली. म्हणटकीर म्हाका दिसता मिनिस्टराक 1.5 वर तरी उलोवचोच पडटलो. तरी सुद्दां मंत्री तशे थोडे कमीच उलयले. हय, आज तर एग्रीकल्चर मिनिस्टर आमचो 5 मिनटांनी सोंपयले तेंच्यांनी, कारण शेवटी वेळूच ना. म्हणून म्हणलें फक्त रातची बिलां पास करता आमी. रातची बिलां पास आमकां लिपोवपाचें कांय ना. प्रत्येक बील वाचचें, प्रत्येक बील ट्रान्सपरंट आसा. हांवें मंत्र्यांकूय त्या खातीर प्रत्येक बील एक्सप्लेन करा म्हणटा. 40 बिलां पास केली, भितरली मोर दॅन 50% म्हणजे 20 बिलां पेक्षा चड बिलां ही फॉर द डिक्रिमिनलायझेशन. आमकां काही एक्ट जे काडून उडोवपाक जाय आशिल्ले गेली कितलींशींच वर्सां ताचेर कोणी विचारूच करूंक नाशिल्लो. म्हणजे बेश्टीच इम्प्रिजनमेंट, एड्युकेशन एक्टांत आनी खंयच्या एक्टांत इम्प्रिजनमेंट आनी एकदांय तो एक्ट हो फॉलो केलोक ना, ते काडून उडोवपा खातीरच आशिल्ले. उरलेली इन द इंट्रस्ट ऑफ द गोंयकारांचे कैवारी आपुणूच म्हणून थोड्या जाणांनी दाखोवचें न्ही. आमी बी नीज गोंयकारा खातीरच काम करता. बरेचशे फावटी हांव येता फुडें तेजेरूय बी. पुर्तुगीजांची याद खूब जाणांक येता, कित्याक म्हाका कळना. 60 वर्सां जाले पुर्तुगीज वचून आनी अजुनूय बी थोड्या जाणांक परत याद येता. कित्याक इतको मोग तो म्हाकाय खबर ना. स्पीकर सर, आमी आझादी का अमृत महोत्सव देशाची स्वातंत्र्याची 75वी वर्सा ह्या 15 ऑगस्टाक मनयता आनी आझादी का अमृत महोत्सवाचे 75वें वर्स सुरवात जाता. आमकां गर्व आसपाक जाय. ह्या देशाक स्वतंत्र जावन 75 वर्सां पुराय जाली. आमकां स्वतंत्र जावन 60 वर्सां पुराय जाली. घडये आमी 14 वर्सां उसरा स्वतंत्र मेळ्ळें. कित्याक तें वचना, तितूर वता जाल्यार आनीक चड वेळ लागतलो. सगळें सांगूंक वचत जाल्यार त्या खातीर तितूरूय वचना. 60 वर्सां आमी मनयली आनी 60 वर्सां उपरांतूय बी काही विशय तुमी मांडटा, काही विशय म्हाका दिसता बरेचशे विशय सुटावे जाल्यार तेजेर कोण उलयना. आमी प्रत्येक फावटी आमकांय खबर आहा दीस इज अ टॅक्स पेयर्स मनी आनी तो स्पेंड करता आसतना आमकांय प्रत्येक फावटी ताचो आमी विचार करता आनी त्या अनुसारूच हे करता. हावजींग ह्या डिमांडाचेर डिस्कशन जालें ना अशें बाब विजय हाणें म्हटलें. हावजिंगांतलो सगळो ताका वेगळो डिमांड ना. हावजिंगांतले सगळे तांचे 2 तरेन, एक ताका लोन हे फायनान्स डिपार्टमेंटांतल्यान दिलें वता आनी बाकीच्या हावजिंगांतले सगळे एक्सपेन्सीस हे GADंतल्यान केले वता. हे जस्ट कळपा खातीर सांगता हांव. स्पीकर सर, 3 लिनियर प्रोजेक्टाचेर परत कपलाक कोळसो बिळसो लावन सगळें आमकां सांगत आसा. आमच्या एनवायरमेंट मिनिस्टरान म्हाका दिसता 3 लिनियर प्रोजेक्टाचेर ज्या पद्दतीन एक्सप्लेनेशन दिलें, फाटलेय फावटी दिल्लें आनी हेय फावटी त्यांनी व्यवस्थीत रित्या दिलें. ताज्या उपरांत खरें म्हणजे गोंयच्या जनतेक तरी प्रश्न ना. तुमच्या तकलेन अजुनूय कित्याक प्रश्न म्हाका कळना. 3 लिनियर प्रोजेक्ट आमी सुप्रीम कोर्टाची गायडलायन फॉलो करता म्हणून ह्या हावजाक सांगलें. आमी सुप्रीम कोर्टाच्या डिसिजनाच्या भायर वचूच शकना. आमी सुप्रीम कोर्टाचें डिसिजन आमकां मान्य आसा आनी तेंच तेणी एक्सप्लेन केलें. आमी एके वाटेंतल्यान गोंयची उदरगत जावपाक जाय, गोंयांत इंडस्ट्रियल ग्रोथ जावपाक जाय आनी दुसरे वाटेंतल्यान टर्मिनल प्रोजेक्टाक आमकां विरोध करपाक जाय. ह्यो दोनूय भाशा आमीच उलयता. आमकां एके वाटेंतल्यान पावर गोंयांत जायी आनी दुसरे वाटेंतल्यान आमी टर्मिनल प्रोजेक्टाक विरोध करतले 3 लिनियर प्रोजेक्टाच्या नांवा सकयल. हो विरोधाभास कित्याक स्पीकर सर म्हाका कळना. गोंयची उदरगत जर जातली आसत जाल्यार आमी प्रोग्रेसीव आसा, आमी फॉरवर्ड आसा, त्याच पद्दतीन आमी फुडें वयचें पडटलें. हें म्हाका दिसता स्पीकर सर हाची गरज आसा.
आम्ही सांगला की सुप्रीम कोर्टान 3 लिनियर प्रोजेक्टाचेर सांगता आसतना टर्मिनल प्रोजेक्ट ऑन द सेम लायन आमचे पॉवर मिनिस्टर हांच्यांनी त्या पद्दतीन त्या टर्मिनल प्रोजेक्टाचें स्वागतूय केलां. नॅशनल हायवेच्या बाबतीत काही त्यांच्यानी दुरुस्ती सजेस्ट केल्या त्या प्रोजेक्टात आणि तो प्रोजेक्ट फुडें व्हरपाक सांगला. रेल्वेच्या बाबतीत तो प्रोजेक्ट सध्या स्टॉप केला. केन्ना तरी फुडें तेजें परमिशन मेळ्ळें जाल्यारूच सरकार फुडें वयतलें. परत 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 त्याच 3 लिनियर प्रोजेक्टाचेर कारण सरकार डेव्हलपमेंट करपाक पळयता म्हणून हांवें मुद्दामून 3 लिनियर प्रोजेक्टाचो विशय हो उल्लेख केलो. कारण पूर्ण 10 दिसाच्या सेशनात म्हाका दिसता जेन्ना जेन्ना विरोधकांक संद मेळ्ळी तेंच्यांनी हो विशय सोडूंक ना. टार बॉल आसतलो, साळ रिवर आसतली, साळ रिवर वयलें ड्रेजिंग आसतलें आनी बाकीचे वेगवेगळे विशय म्हणल्यार स्पीकर सर सरकारूय तितकेच सिरियस आसा सगळ्या एनवायरमेंटाच्या विशयाचेर आनी ताकाच लागून स्टेट क्लायमेट चेंज आसूनी किंवा त्या विशयाचेर आमी स्पीकर सर मागीर इज ऑफ डुईंग द बिझनेस पासून सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल ह्या विशयाचेर सरकार सिरियसली काम करता आनी म्हणून तर आमी सांगलें सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोलाचेर आमी 7 वयल्यान 4 नंबराचेर पावले आनी निश्चितच म्हाका खात्री आसा हे फावटी 4 नंबरा वयल्यान सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोलाचेर आमी 2 नंबराचेर पावतले. आमचो प्रयत्न आसा सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोलाचेर 1 नंबराचेर पावपा खातीर आमी कंटिन्युअसली आमची सगळी डिपार्टमेंट त्या पद्दतीन सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोला खातीर काम करता. स्पीकर सर हायेस्ट फॉरेस्ट कवर आसपी आमची स्टेट आसा. इट इज मोर देन 67% फॉरेस्ट कवर आसा. अप्रॉक्सिमेटली 33% ऑफ द फॉरेस्टूच आसा. हे सगळें सांगता आसतना म्हणजे कितली एरिया आसा कितें आसा वेगवेगळ्या विशयाचेर वेगवेगळे जाण उलयले तितून हांव चड वेळ डिटेलान वचना. स्पीकर सर जिल्हा पंचायत आनी बाकीच्यांक सगळ्यांक पावर दिवपाचे त्या बाबतीत सरकार सिरियसली ताजेरूय काम करता. निश्चित रित्या मागीर जावं ती पंचायत आसतली किंवा 15 फायनान्स कमिशनच्या सकयल तांचे फंड्स तांच्या पर्यंत पावोवपाचें काम डेफिनेटली सरकारान केलां. आनी 15 फायनान्स कमिशनचे पयशे जाता तितके लोकल बॉडीज हांच्यांनी स्पेंड करपाक जाय. ड्युअल अकाउंट सिस्टम तेंच्यांनी मेंटेन करपाक जाय जेणे करून आमी स्थानीक स्वराज्य संस्था हांकां स्वायत्ता दिवपाचें काम हें आमच्या सरकारान केलां आनी आमी तितूर बिलीव करता. फक्त तांच्यांनी खंय तरी गोंयच्या स्टेटीच्या उदरगतीक विरोध हाडचो न्ही अशें म्हाका दिसता. कारण बरेचशे फावटी तुमकांय खबर आसतलें मागीर जावं तो टुरिजमाचो एखादो टॉयलेट जाल्लो प्रोजेक्ट जर एखादी पंचायत आडयता आसत जाल्यार उदरगत कशी जातली. हांव सरकाराच्या प्रोजेक्टाच्या बाबतींत जर ही अनासता जाल्यार प्रायवेट लोकांक कितले भोगचें पडटा आसतलें. आमी स्थानीक स्वराज्य संस्था खातीर अधिकार दिता आसत जाल्यार गोंयच्या उदरगतीत तेंच्यांनी अडथळे हाडचे न्ही. म्हणजे स्थानीक स्वराज्य संस्था म्हणून वेगवेगळ्या पद्दतीत वेगवेगळे जे आपल्या अधिकाराच्या सकयल वेगवेगळे प्रोजेक्ट आडयले वयता तशें जालें आसत जाल्यार गोंयची उदरगत जावची ना. म्हणून म्हाका दिसता आमी बी इट इज एन इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स म्हणून आमचीय बी तितकीच जापसालदारकी आसा की आमी तांकां समजून सांगचें पडटलें की गोंयच्या उदरगतीत तुमी वांटेकारी जायात आनी गोंय फुडें व्हरपा खातीर तुमची सगळ्यांची डेफिनेटली आमकांय मदत जावपाक जाय. आमी खंयसरूच अपयशी ठरूंक ना आनी अपयशी ठरलेले जाल्यार परत हेवटेन बसचे नासले आमी तेवटेन पावतले आसले. लोकांनी माननीय मोदीजीच्या नेतृत्वाच्या सकयल डबल इंजिनचे सरकार आणि 2 इंजिनां चलता म्हणून तर सांगता 2014 पासून आतापर्यंत डबल इंजिनचे सरकार वयले आनी सकयले 2 इंजिनां धडधडीत चलता. म्हणून तर परत एकदा आमकां हेवटेन बसपाची संद गोंयच्या लोकांनी दिली आनी ही उदरगत फाटल्या 8 ते 2014 ते 2022 पर्यंत आमी सगळे जाण पळयता. जावं ते इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट इन पब्लीक रोड्सच्या बाबतीत आसतले, हेल्थाच्या बाबतीत आसतले, टुरिजमाच्या बाबतीत आसतले, आमकां सगळ्या जाणांक आमकां दिसून येता गेल्या 50 वर्सां गोंय स्वतंत्र जाल्या उपरांत आयज पर्यंत जी उदरगत जावंक नाशिल्ली तितकी उदरगत आमी ह्या 8 वर्सांक करपाक शकले. हांव परत एकदा रिपीट करता 22,000 कोटी रुपया गोंयच्या बजेट सायजी पेक्षाय चड पयशे आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटा खातीर
वेगवेगळ्या प्रोजेक्टांतल्यान स्पेंड करपाक शकले. म्हणून हांव म्हणटा आमी यशस्वी जाल्या. डबल इंजिनचे सरकार हे निश्चित रित्या गोंयांत डेव्हलपमेंट करपाक शकला आनी विदाउट एनवायरमेंटल डॅमेज करिनासतर हांवें म्हटलां. वगीच खंय तरी प्रत्येक फावटी आमचेर आरोप करीत रावप हे प्रत्येक फावटी वेगवेगळो विशय काडून प्रत्येकाक भडकोवपाचोय प्रयत्न करप. हांवें पळयलां की ज्या जाग्यार मेळटा थंय खंय तरी ओबीसी एसटी एससी ह्या नांवाच्या सकयल म्हणजे स्पीकर सर तुमकांय खबर आसा जावं ते एसटींचे रिजर्वेशन आसतले ओबीसी रिजर्वेशन आसतले हे करपा खातीर आमच्या सरकारान जायते प्रयत्न केल्या. सेन्ससाच्योय गजाली सांगल्या. सरकाराच्या दृश्टीन जे प्रयत्न एसटी खातीर विधानसभेत रिजर्वेशन मेळपाक जाय सरकारा कडल्यान तितके प्रयत्न हे जातले हे आश्वासन दिता स्पीकर सर. लँड प्रोटेक्शनचे आमकां सांगपाक लागले. स्पीकर सर ह्या विधानसभेत गेली 60 वर्सां म्हाका दिसना आमी लँडच्या बाबतींत पयलेच फावटी SIT फॉर्म केली. ती म्हणजे आमी पळयता जी नो मॅन लँड कोण तरी तिसरोच मनीस विकतालो. गेली 15-20 वर्सां आमी पळयता कोण तरी विकतालो पयशे घेवन वयतालो गोंयच्यान भायल्यान येतालो की हेजेर केन्ना विचारूच जावंक नाशिल्लो. नो मॅन लँड ही स्पीकर सर ही लँड नो मॅन लँड आसत जाल्यार ती सरकाराची जावपाक जाय. ताजेर SIT फॉर्म करून जवळपास 110 सर्वे नंबर आमी डिक्लेअर्ड केले. जर ती स्वताची कोणाची आसत जाल्यार त्यांनी क्लेम करची अदरवायज ती सरकाराच्या नांवार जातली. त्या खातीर आमी लँड जे ग्रॅब करपाक सोदताले ती वाचोवपाचो प्रोटेक्ट करपाचें काम सरकारान सुरवात केल्लें आसा. कारण आरोप करपाक खूब सोंपें आसा. कारण सहज रित्या आरोप करून आमी उलोवन वयता आनी उलयतल्याक तर हांव जर हेजेर उलोवंक नासलो जाल्यार लोकांक आमी लँड प्रोटेक्शना खातीर कितें केलां हें कळचें नासलें. स्पीकर सर आमी पयलेच फावटी माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीच्या विजना सकयल आत्मनिर्भर भारत मिशन स्वयंपूर्ण गोंय हो कन्सेप्ट सुरवात केलो. पुराय देशभर आत्मनिर्भर भारत ही योजना माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजींनी 80 पेक्षा चड डिपार्टमेंटाच्यो येवजण्यो सकयल्या लोकां पर्यंत पावच्यो म्हणून योजना सुरवात केल्ली. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर हॅव एप्रिसिएटेड द स्वयंपूर्ण गोंय प्रोग्राम. स्वता तेंच्यांनी व्हर्च्युअली टॉक स्वयंपूर्ण मित्र पंच सरपंच हांच्या बरोबर एक फावटी 1.5 वर ते देशाचे पंतप्रधान स्वयंपूर्ण मित्र आनी लोकांच्या बरोबर उलयता. आनी हांगा लोकांक एक्चुअली कार्यक्रम हांव म्हणटा एप्रिसिएट करपाक जाय आशिल्ले. एक्चुअली जे आमचे GCS ऑफिसर आपलो सुटयेचो दीस आसतना शेनवारच्या वचून त्या गांवांतल्या विलेजी पंचायतीन वयता आनी लोकां खातीर काम करता. तेजे सुटयेचो दीस पण सरकारा खातीर ते स्वयंपूर्ण मित्र थंय वचून काम करता आनी एका पेक्षा एक. हांवें जेन्ना 80 स्कीम येवजण्यो म्हटल्यो तेन्ना इट इज एन हायस्ट इंडस्ट्रियलिस्टा पासून त्या दुधकारा पर्यंत पयलीच फावटी दुधकाराक किसान क्रेडीट कार्ड मेळ्ळें. 1,60,000 रुपया विदाउट इंटरेस्ट लोन मेळपी. जवळपास 8,000तले 4,000 दुधकारांनी 1,60,000 रुपया विदाउट इंटरेस्ट लोन घेतले. जे 1 वर्स तांकां इंटरेस्ट फारीक करपाची गरज ना. दुधकारा कडेन कार्ड आसा, नुस्तेकारा कडेन कार्ड आसा, शेतकाऱ्या कडेन किसान क्रेडीट कार्ड आसा. ताका विदाउट इंटरेस्ट आनी विदाउट कोलॅटरल सेक्युरिटी ताका लोन मेळटा. अशा पद्दतीचे वेगवेगळे एग्रीकल्चर आसतले, हॉर्टिकल्चर आसतले, डेरी आसतले, फिशिकल्चर आसतले. स्वयंपूर्ण मित्र 100% आमी म्हणटा की 2 तरेन काम करता. इम्प्लिमेंटेशन ऑफ द सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी स्टेट गव्हर्मेंट स्कीम आनी परत एकदा गोंय स्वयंपूर्ण करपाक तितून 10 फोकल पॉयंट्स जास्त हेजेर काम करता आमी. इट इज अ हावजिंग फॉर ऑल, इलेक्ट्रिसिटी फॉर ऑल, वॉटर फॉर ऑल, सॅनिटेशन फॉर ऑल, फायनान्शियल सेक्युरिटी फॉर ऑल, सोशियल सेक्युरिटी फॉर ऑल. इट इज एन इक्विपमेंट फॉर द दिव्यांग, किसान क्रेडीट कार्ड फॉर ऑल आनी इन्शुरन्स फॉर ऑल. ह्या तरेन 100% स्वयंपूर्ण मित्र काम करता. जर ह्यो येवजण्यो आसा जाल्यार त्यो लोकां पर्यंत पावपाक जाय, नाल्यार त्या येवजण्यांचो कांयच उपयोग ना. म्हणून तर इट इज आमची ड्युटी आसा. आमी सगळे जाण लोकप्रतिनिधी म्हणून आमी जर विचार केलो म्हज्या प्रत्येक मतदारसंघातल्या प्रत्येक मनशा पर्यंत ह्यो येवजण्यो पावयतलो. माननीय मोदीजींनी जेन्ना प्रधानमंत्री विमा योजना काडली, ही प्रधानमंत्री विमा योजना प्रत्येक मनशाचो इन्शुरन्स आसचो. ताका जर कितें जालें आसत जाल्यार तेजी फॅमिली सेक्युअर्ड जावची म्हणून तेंच्यांनी हो इन्शुरन्स योजना काडली. आनी ताकाच लागून
हे स्वयंपूर्ण मित्र खूप बऱ्या पद्धती एखादो दुसरो आसत कदाचित वेळार पावंक ना आसतलो हांव अशें म्हणना कदाचित तेजी डिफिकल्टी आसत बट जे 95% काम करता आमी एप्रिशिएट करपाक जाय आनी नॉट ओन्ली इन म्हणजे माझ्या कॉन्स्टिट्युएन्सींत न्ही हांव सालसेतींतल्या बाणावली कॉन्स्टिट्युएन्सींत ते तळे उसपला आनी जे तळे आयज आसा पळय न्ही 20 वर्सांच्या उपरांत पयले फावटी ते तळे त्या तळ्यांत हांवूय रावंड मारून आयला म्हणजे स्वयंपूर्ण मित्र आनी सरपंच तुमचो तो बाणावलेचो एक्स तेणी ते अवघ्या काही पयशांनी उसपून घेतला गव्हर्मेंटाच्या डिपार्टमेंटान काम करूं ना तेंच्यांनी इनिशिएटिव्ह घेवन काम केलां हें काम आसा आमी बरें काम करता ताका एप्रिशिएटूय करपाची गरज आसा स्पीकर सर बऱ्याच जाणांनी आपूण बिलां हाडली म्हणून सांगली आनी ती बिलां आमची येवंक ना होय बी आमचेर आरोप केलो बट स्पीकर सर हांव मुद्दामून सांगता की बाप वेंजी विएगस हांणी जें बील हाडलें तें बील तेणी हाज्या पयलीं केन्ना विधानसभेन येयल्लें बाकी कितें जालें ताजोय विचार करपाक जाय आशिल्लो तेणी बील हाडलेलें धिरयो करुया म्हणून तो सांगतालो की धिरयो केल्यार बरें जातलें म्हणून धिरयो करपाचें तेजें बील जें आसलें तें बील हाज्या पयलीं हे पळय 2009 बाब रेजिनाल्ड हेणी हाडलेलें हांव कळपाक जाय म्हणून सांगतात ताका 2009 हांवें सांगता मरे आय एम एप्रिशिएटींग यू कितें जालें तें कळोनी मरे ताका येस येस म्हणून सांगलें हांवें तुका कारण कशें आसा धिरयो ताका जाय धिरयो तुकाय जायो तो पळय त्या फाटल्यान हात वयर करता स्पीकर सर 2009 तेणी हें बील हाडलेलें आनी त्या खातीर हेणी सांगलें की आतां आपूण कारण ताका बरेंच दिसतलें की सरकारान आपलें बिलूच घेवंक ना म्हणून स्पीकर सर दीस एसेंट वीथ हेल्ड बाय हर एक्सिलन्सी द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया Decision Secretary made the announcement to the assent withheld by Her Excellency the President of India to the prevention of the cruelty of animals Goa Amendment Bill 2009. हे बिल ह्या विधानसभेत 2009 पासूय केल्लें ते एसेंटा खातीर प्रेसिडेंटाक धाडलेलें आनी ताका प्रेसिडेंटान एसेंट दिवंक ना कदाचित आमच्या सेक्रेटरीने तुका सांगूंक ना आसतलें बट तुका कळप आनी गोंयच्या जनतेक कळप तुज्या बाणावलेच्याय लोकांक कळपाक जाय हे आमी तुजें बील मुद्दाम हाडूंक ना जाल्यार म्हणटले मागीर रातचें तुमी बील हाडयलें म्हणटलें हांव कळपाक जाय आसलें म्हणून सांगलें तेणी 2009 ते पास करून घेतलेलें आनी आतां एसेंब्लीन आमी पासूय जाल्ले तेन्ना कदाचित आसतलें बाब दिगंबर कामत आसतना पावरीन आसतना ताणी पासूय केल्लें बट ताका युनियनमसली जाल्लें म्हाका खबर ना बट ताका एसेंट प्रेसिडेंटान दिवंक ना स्पीकर सर ते बदल परत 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 पर्सन वीथ गोवन ओरिजीन म्हणटा परत जे मांडटा स्पीकर सर आमकांय गोंयकारांची चिंता आसा म्हणजे आमी म्हणटा की मनीस जो हांगा जन्माक आयला गेली कितलीशींच वर्सां जो गोंयांत रावता ताज्या बद्दल विचार करचो आमकांय खबर आसा बट स्पीकर सर कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडिया हे कितें तरी म्हणजे कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडिया हाज्या सकयल देश चलता आनी राज्यां चलता त्या खातीर कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडियाची आर्टिकल 14, 15, 16 आनी 19 ह्या कॉन्स्टिट्युशनाचो विचार हे पोगो बील तुज्या हाडच्या पयलीं विचार करपाक जाय अशें म्हाका दिसता आमी फक्त पर्सन वीथ गोवन ओरिजीन म्हटलें आनी ताज्याच खातीर आमी आसा स्पीकर सर हो देश स्वतंत्र करपा खातीर हो गोंय स्वतंत्र करपा खातीर आमी म्हणटा 1955 जेन्ना वीरगती प्राप्त केली तेन्ना हांगासर आयिल्ले जे आसले ते जवळपास 30 स्वतंत्र सेनानी पुराय देशांतल्यान आयिल्ले वेस्ट बेंगालांतल्यान आयिल्ले पंजाबांतल्यान आयिल्ले राजस्थानच्यान आयिल्ले महाराष्ट्रांतल्यान आयिल्ले कर्नाटकांतल्यानूय आयिल्ले स्पीकर सर हे कळपाक जाय म्हणून तुका सांगता हांव 1955 युद्ध जें आसा हें आमकां वीरगती जेंकां त्या पत्रादेवीच्या बॉर्डरीचेर जेंकां जाल्ली ही आमकां गोंयकारांक याद ना स्पीकर सर तें आमकां याद करपाक जाय हांव अशें म्हणना हे आमकां मुक्ती जी गोंय मुक्ती 1961 मेळ्ळ्या त्या विजय ऑपरेशनांतल्यान मेळ्ळ्या आसतली पण हे गोंय मुक्त करपा खातीर म्हणजे 71 जाण जेन्ना वीरगती प्राप्त जाल्ली तितूंतले 70 जाण जे स्वतंत्र सेनानी आसात ते ह्या 70 जाणांतले 30 जाण स्वतंत्र सेनानी देशभरांतल्यान आयिल्ले स्वतंत्र सेनानी आसात तांची नांवांय काडल्या आनी येता त्या 15 ऑगस्टाक आमी तांचो हॉनर करपाचें आसा स्पीकर सर हांव उलयतां 2 मिनटां ताका मागीर उलोवनी स्पीकर सर हांव उलयतां म्हाका डिस्टर्ब करूं नाका म्हणून सांग स्पीकर सर हांव फक्त इतक्याच खातीर सांगता पर्सन वीथ गोवन ओरिजीन म्हणून खंय तरी दुजाभाव घालूं नाकात लोकांच्या मदीं आमी म्हणटा की 15 वर्सांची डॉमिसायल आसात की गेली म्हणजे 60 वर्सां गोंय मुक्त जाल्या उपरांत रोखडेंच
पयलेच फावटी कदाचित इतिहास खबर नासत जाल्यार इतिहास त्यांनी वाचचो. स्वतंत्र जाल्या उपरांत हांगासर शिक्षक मराठी शिकोवपा खातीर कोण टिचर नासले. डायरेक्टली जांकां मराठी शिकोवपा खातीर टिचर हाडले ते सगळे महाराष्ट्रांतल्यान डायरेक्ट हाडले. कोणी कोणाक रेजिडन्स विचारली ना. अलेक्स बाब आसा, दिगंबर बाब आसा, तांकांय खबर आसा. भाऊसाहेब बांदोडकरान सांगलें की जांकां जांकां नोकरी जाय तितके जाण गोंयांत येयात. सगळे जाण गोंयांत येवन टिचर जाले. बाब रवी नायक आमचे आसात. सच सांगता, एक मिनीट तेजेर येता हांव. सगळे जाण जे टिचर आयले ते सगळे महाराष्ट्रांतल्यान आयले आनी WRD डिपार्टमेंट आनी PWD डिपार्टमेंट हितून इंजिनियर नासले. ते सगळे जाण जे आमच्या साऊथ बेल्टांतले सगळे जाण हांगासर आयले. पण इतके जाल्या उपरांत सरकाराच्या लक्षांत आयलें की आमच्या गोंयकारांक हक्काचें स्थान मेळपाक जाय. 15 वर्सांची डॉमिसायल सर्टिफिकेट कंपल्सरी केली. आमकांय खबर आसा स्पीकर सर, आनी ताच्या खातीर आतांच आतां म्हणजे ज्या वेळार जो कायदो करपाक मेळटा पयर निलेशान आमच्या कायदो नांवां बदलपाचो कायदो स्पीकर सर फाटल्या सरकारांनी केन्ना तेजोय विचार करूंक नासलो. तेणी विचार केलो. गेल्या कितलेशाच जाणांनी फाटल्या 50 वर्सांक आपली नांवां नायर आसलेले नायक केले, आनी कितें केलें सगळें केलें. पण आमच्या सरकारान ताजेर सिरियसली विचार केलो. आनी आतां जेचो जन्म गोंयांत जाला किंवा जेचो आवय बापूय गोंयांत आशिल्लो तांकांच ती नांवां बदलूंक मेळटा. स्पीकर सर, हें सरकार गोंयकारांच्या बद्दल सिरियस आसा. म्हणजे आमी जसो म्हणटा की इतिहास लोकांक कळपाक जाय आनी फुडारूय आमकां सांबाळून दवरपाक जाय आसत, जाल्यार त्या खातीर हें बील जो तो सांगतलो त्याय बिलाच्या बद्दल आमकां ह्या आर्टिकलांचो विचार करून हें बील आमी विधानसभेत घेवंक ना. हें हांव ताका फक्त कळपा खातीर सांगता. स्पीकर सर, बाब विजय सरदेसाय म्हणजे आमी ताजें बील जें आशिल्लें म्हणजे तेज्या बिलाचेर खरें म्हणजे डिस्कशन जालां. ओके, आमी 80% रिजर्वेशन्स, बट ताजेर फायनान्शियल इम्प्लिकेशन्स लागता. खरें बील ते फायनान्साक धाडलां ना म्हणना तेजेर, कारण आमी जेन्ना जर ताका प्रोविजन म्हणटले आसत जाल्यार तेजेर डिटेलान स्टडी जावप गरजेची आशिल्ली. पण वदर बाकीच्या बाबतींतूय तेजेर डिस्कशन जालां. पण हें बील फायनान्सा खातीर गेलां कारण वेगवेगळ्यो स्कीम येवजण्यो हाजेर डिस्कशन जावपाक जाय आसलें. म्हणून स्पीकर सर हें बील जें आसा हें येवंक ना. स्पीकर सर, हाजेर उलयता आसतना म्हणजे हांव तितूर वचना बाकी मोपा IT दाबोली आमी प्रत्येक फावटी उलयता. आमच्या प्रत्येक मिनिस्टरान तांकां सगळ्या जाणांक आन्सर केलां आनी प्रत्येक विशय जो आसा वो प्रत्येक डिमांडाच्यान आमच्या मिनिस्टरान तुमकां प्रत्येक फावटी सांगलां. हांव तेजेर न वता, फक्त एप्रोप्रिएशन बिलाचेर काही ठळक मुद्दे फक्त जे स्पीकर सर सांगपाक जाय तेजेरूच वयता. आमकां खंयचेच बाबतींत आमी आमच्या बजेटांतल्यान टॅक्सीस खंयचेच वाडोवंक नाशिल्ले आनी खंयसरूच आमकां आमी एकूय सामान्य मनशाचेर टॅक्स घालून दिवंक नाशिल्लो. आनी जाता तितक्यो रिव्हेन्यू लिकेजीस बंद करतले. इज ऑफ डुईंग द बिझनेस हाजेर भर दितले. आनी म्हणून तर इज ऑफ डुईंग द बिझनेस हे करपा खातीर जे रिफॉर्म्स करपाक जाय आसले, लेजिस्लेचर रिफॉर्म्स करपाक जाय आसले, एडमिनिस्ट्रेटीव रिफॉर्म्स करपाक जाय आसले, तितके रिफॉर्म्स आमी स्पीकर सर करपाक घेतल्या. आमी फुडें वयता आसतना स्पीकर सर स्वयंपूर्ण गोंय ही थीम दवरूनच स्वयंपूर्ण युवा आसतले, सरकार तुमच्या दारी आसतले. म्हणजे इज ऑफ लिव्हिंग लोकांक जावचें, हे इज ऑफ डुईंग द बिझनेस बरोबरूच इज ऑफ लिव्हिंग हें तितकेच गरजेचें आसा. आनी तेच खातीर आमी हेन्सफोर्थ पब्लीक ग्रिव्हन्सीस सेल आतां जो एक्टिवेट केल्या, लोकांच्यो साद्यो सुद्दां गजाली ज्यो आसा ह्यो पब्लीक ग्रिव्हन्सीस सेलाच्या बाबतींत आमकां सरकाराक कळच्यो. सरकार इज इन डायरेक्ट कम्युनिकेशन विथ द पीपल. लोकां बरोबर आमी डायरेक्ट उलयता, लोकां कडेन उलोवपाची आमी तयारी दवरल्या. आमी VRS आनी इन्शुरन्स स्कीम ही दोनूय गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज जे गव्हर्मेंटांत कॉन्ट्रॅक्टाचेर सुद्दां जे एम्प्लॉईज आसा ह्या सगळ्या जाणांक इन्शुरन्साच्या अंडर कशें कवरेज करचें आनी बाकीच्यांकूय VRS स्कीम कशी दिवची हाजेर आमी भर दिल्लो आसा. इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट हाजेर सरकाराचो भर आसा. आमी सगळ्या बाबतींतलो इन्फ्रास्ट्रक्चर जायत्यो गजाली तुमी आमच्या PWD WRD बाकीच्या सगळ्या मिनिस्टरांक सांगल्यो. बट इन्फ्रास्ट्रक्चर पूर्ण फूल फ्लेज डेव्हलप करप, ह्युमन रिसोर्स क्रिएट करप स्टेटीत, म्हणजे जावं ते स्कील डेव्हलपमेंट पासून एव्हिएशन स्कील सेंटर पर्यंत हाजेर सरकारान भर दिला. स्पीकर सर, स्टार्टिंग ऑफ द मायनिंग परतूय मायनिंगेचेर उलयले आमी सांगलां. मायनिंगेचेर डिस्कशन्स करता आसतना फुडल्या 5 म्हयन्या भितर आमी मायनिंग चालू करतले. आमी लिजीस ऑक्शन करून चालू करपा बाबतींत सरकार
तितके सिरियस आसा. न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसीच्या बाबतीत आणि लॉजिस्टीक पॉलिसी आमचे इंडस्ट्रीज मिनिस्टर हेणे अनाउन्समेंटूय न्ही तर पॉलिसी बी जी आसा ही पब्लिकात दवरल्या. किसान क्रेडिट कार्ड आसतलें, इंटरेस्ट फ्री लोन फॉर द फार्मर्स हांव उलयलो. फार्मर्स म्हणटा आसतना नुस्तेकार, दूदकार, शेतकार, फुलाकार ह्या सगळ्या जाणांक किसान क्रेडिट मेळपाक लागला. आमी फक्त उलोवंक ना, प्रॅक्टिकली ताका दिता. म्हणून सांगला की हे फावटी नुस्तेकाराक सुद्दां किसान क्रेडिट कार्ड आहा तेच्या कडेन. मत्स्य संपदा सारकिल्यो योजना केंद्रांतल्यो हांगासर कश्यो इम्प्लिमेंट करप हाजेर सरकाराचो भर आसा. फूड प्रोसेसिंग युनिट पासून एग्रीकल्चर आणि एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री खातीर सरकारान भर दिला आणि केंद्र सरकाराच्या सहकार्यात अशा पद्धतीचे वेगवेगळे कन्सेप्ट स्टेटीत राबोवप हो पूर्णतः सरकाराचो भर आसतलो. आमी गृह आधार आसतले, तुजे DSSY आसतलो, पेन्शन स्कीम, SMS सिस्टम चालू केल्या. म्हाका दिसता एक 2 ते 3 म्हयन्या भितर सगळे स्ट्रीमलायन जातले. हाजी म्हाका आशा आसा की प्रत्येक गोष्ट ही स्ट्रीमलायन जातली. कोडिंग आणि रोबोटिक एड्युकेशनात आमी भर दिता आसतना प्रायवेट एड्युकेशन बिल पास केला खरें, पण त्याच बरोबर 3 जाणांक आमी एप्रुवलूय दिला. तितूंतले 1-2 जाण ह्या वर्साच्या भितर आपले इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करपा खातीर सुरवातूय करता. आमी इंटरनॅशनल स्कूल ऑफ लॉ हे सांकवाळच्या त्या कला भवनात सुरू केले. आमी नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्स युनिव्हर्सिटी म्हणजे देशातली 3री युनिव्हर्सिटी फॉरेन्सीक सायन्स युनिव्हर्सिटी कुर्टीतल्या त्या गेस्ट हाऊसान सुरू करू. धार बांदोडात तांकां जागा अलॉटमेंट जी आसा ह्या दोनूय युनिव्हर्सिटी खातीर केली. म्हणजे प्रायवेट आमी फक्त उलोवन रावोंक ना. म्हणून म्हटलें हें काम आमी पर्सनली केलां. न्यू एड्युकेशन पॉलिसी करता आसतना स्टेट रिसर्च फाउंडेशन हे बिल आमी पास करून घेतलां. फ्री गॅस सिलिंडर फॉर द BPL ऑलरेडी आमच्या RDA मिनिस्टरान डिक्लेअरूय केलां. फॉर्म्युलेशन ऑफ द इको टुरिझम पॉलिसी टुरिझम मिनिस्टरान ही टुरिझम पॉलिसी आमकां टुरिझम वो इकॉनॉमीक कोणो आसा हें खबर आसा म्हणून तर आमी ताजेर भर दिला. स्पीकर सर, सप्लिमेंटरी बजेटात हांव बाकीच्या हेजेर डिटेलान वचना कारण बजेटांतल्यान हांव सगळ्यो गजाली उलयल्लोच. फक्त आतां उलयलो रिपीट इक्याकूच. काही जाणांनी फक्त ताजेर टिकात्मक उलयले म्हणून हांवें ह्यो रिपीट केलो, नाल्यार म्हाका रिपीट करपाची इच्छा नाशिल्ली. स्पीकर सर, सप्लिमेंटरी बजेटाची सायज 586.68 crores आसा. आउट ऑफ वीच सर एप्रोप्रिएशन बिलाचेर सांगता आसतना हांव परत एकदां म्हणजे आमी स्पीकर सर हांवें जशें म्हटलां की रेव्हेन्यू इन्क्रीज करतले आनी बाकीचे लिकेजीस प्लगिंग करता आसतना स्ट्रीमलायन करून आमी जर एकमेकाक सहाय्य करपाक शकले आसत जाल्यार निश्चित रित्या गोंयची उदरगत करपा खातीर आमकां कोणूच आडोवपाक शकचो ना. म्हणून म्हाका दिसता एप्रोप्रिएशन बिलाक तांच्यांनी सपोर्ट करचो इतकें हांव सांगता. निश्चित रित्या आमचो जो थीम आसा आनी हांव परतूय तेच सांगतलो की माननीय मोदीजीचे विजन नवभारत निर्माण क्रिएट करपाचें आसा. आत्मनिर्भर भारत ह्या योजनेच्या सकयल स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर स्वयंपूर्ण बजेट आमी मांडलेलें. एप्रोप्रिएशन बिलांतल्यान परत एकदां तांच्यांनी सपोर्ट करचो हे बिल पास करपा खातीर. स्पीकर सर. स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्यान भाशण बरें दिलें, आमची मातशी कातरबाजी केली, पूण हें बजेट म्हणटा तें इज अबाउट फिगर्स. टोटल लायबिलिटी 28,800 कोटी. विजयी भाशण बरें दिता. हय, 28,800 कोटी आज मेरेन आमची लायबिलिटी आहा. स्पीकर सर, हे आज फिगर. सो आमी एक समजूंक जाय की आमकां जर डबल इंजीन सरकार इतलो बरो चलता, इतले पयशे जर आमकां सेंटराच्यान येता जाल्यार आमचे डेट वाडीत कित्याक आहा? आमचो डेट टू GSDP 34% आहा, विच इज व्हेरी हाय. Speaker sir, fiscal deficit to GSDP is 4.6%, which is way above the requirement of FRBM Act. Speaker sir, आता GST compensation येवचें ना हें सगळें सांगीत आहा. मागीर तुमकां पयशे खंयच्यान मेळटले कॅपिटल एक्सपेंडिचर करपाक? आज तो बॉरोईंग करता रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर करपाक, सॅलरी फारीक करपाक, म्हळ्यार बुडीत खातें जालां, घर बुडपाचें आहा. स्पीकर सर,
म्युनिसिपालिटी स्थानिक संस्था म्हणजे एक मिनिट स्पीकर स्पीकर सर तो बेश्टो भंय घालता लोकांच्या स्पीकर सर म्हणून ताका सांगता भंय घालपाची संवय जाल्या स्पीकर सर हांव उलयतना ताणें डिस्टर्ब करचें न्ही म्युनिसिपालिटी सगळे म्युनिसिपालिटीचे बजेट ताणें देंवयलेलें आहा सादी आमची म्युनिसिपालिटी मडगांव म्युनिसिपालिटी 5 कोटी आसले ते 3.75 crore केला अमृत म्हणटा ती तांची स्कीम आहा 2 कडेन बजेटान 85 crores दाखयलेले आहा स्पीकर सर वगीच मोठे करून दाखयता एक्चुअली काय येना नाल्यार डेट वाडटा कित्याक स्पीकर सर म्हाका दिसता हे बजेट म्हणटा तें इज अ फ्रॉड ऑन द पीपल स्पीकर सर 28,800 कोटी रुपया लोन जावप आणि तातूंत जुवारी असल्यांक 50,000 कोटीचे सोडप म्हळ्यार म्हाका दिसता आमी एक दुसरें श्रीलंका जावपाचें आहा श्रीलंका अशेंच बरें चलतालें मागीर एक दीस बुडलें तें जावपाचें आहा व्हडले फुटोवपाचो प्रयत्न करता 100% स्पीकर सर तू ते अशेंच आशिल्लें अशीच व्हडली छापां उलयताले विरोधाक म्हणना स्पीकर सर तो भाषण करून फक्त लोकांक फुटोवपाचो प्रयत्न करता खंयचो फिगर हांवें सांगला तो रॉंग तो सांगचो सीएमान हे हांवें आतां जे फिगर सांगल्या तातूंत खंयची चूक आहा ते सांगचे स्पीकर सर फाटल्या 3 म्हयन्याक आमी फक्त 100 कोटी लोन घेतलेले आसा स्पीकर सर 28,800 कोटी सारखे हांव रॉंग ते पयलीं सांगचें एक एक उलया 28,800 कोटी आमचे टोटल डेट आहा तू बस दे क्वेश्चन करता मरे तू उलोवंकूच दिना हे फिगर्स आर हे हांवें क्रिएट करूंक ना तुजे फिगर तू सगळे जर वर्बेटिंग काढून पळयत जाल्यार तुज्या इक्वानी कोणूच उलोवंक ना हांव सुद्दां कमी उलयलां उलोवपाकूच जाय लोकशाही जिती उरतली जाल्यार कोणे तरी ऑपोजीट उलोवंक जाय तू मॅच फिक्सिंग करूंक सोदता तर स्पीकर सर काँग्रेस विकती घेवंक सोदता अशें करून जायना लोकशाहीची हत्या जावंक जायना बसून घ्या सर उलोवपाक कोणी आडोवंक ना फटींग मारता तेन्ना आमी आडयता फट मारता तेन्ना आमी आडयता उलया तुम्ही सांगा कितें फट आहा ती दाखोवची सीएम सर सीएमान सांगता कितें फट आहा ते आतां उलयलें ताजेर हे पळय आतां हांवें ताका सांगलें पळय न्ही तो मॅन्डेट 4% borrowing limit under the GSTP is as per recommendation of the 15th Finance Commission. तितून नवीन कितें आसा स्पीकर सर ते एक ऍक्ट आहा FRBM ऍक्ट म्हणटा ते तुजे भगवद्गीता तातून स्पीकर सर तू लोन घेता ताजेर बसून घ्या मातशें स्पीकर सर पोरची आमची लिमिट जी आशिल्ली 3,200 कोटी आशिल्ली आमी बॉरोविंग कितले केले स्पीकर सर 2,800 कोटी केली अंदू जर आमकां 3,600 आमची लिमिट आसा जाल्यार आमी कदाचित 3,000च्या सकयली उरतले 2,800च्या वयर वचूंक ना स्पीकर सर 28,800 कोटी फिगर सारखे आहा रॉंग आहा स्पीकर सर ही 28,000 सर तो जशें दाखयता 28,800 कोटी हांवेनूच लोन घेतल्या म्हणून गव्हर्नमेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस स्पीकर सर सरकार कोण चलयता मुख्यमंत्री कोण आहा वर्सां पयलीं अरे 20 वर्सां पयलीं लोन घेताले ते फारीक करीत तुका परत सांगता 20 वर्सां पयलीं कितले आसले 2012 कितले आशिल्ले दिगंबर कामतीन एक्चुअली उबे रावन विचारूंक जाय आसलें आपल्यान परत सांगता स्पीकर सर 13% लोन आसली ती 7%चेर हाडली आमी ते कोण सांगतालो तर स्पीकर सर मुख्यमंत्री डायवर्ट काय बरो करता 28,800 फिगर कसो हाडला जीएसटीपी कितलो जाला तो फिगर कसोच दाखयना सर 800% इंटरेस्टाचेर घेतलो 800 कोटी लोन आमी 1% इंटरेस्ट 0% इंटरेस्ट कोण डिस्प्यूट करना मागीर स्पीकर सर आज तुजी परिस्थिती अशी जाल्या की तू लोन घेता रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर करपाक कॅपिटल एक्सपेंडिचर करपाक हे डेव्हलपमेंट कोण कोण सांगता आपले स्पीकर सर काय जावपाचें ना भिवपाची गरज ना म्हणून परत एकदा सांगता स्पीकर सर श्रीलंका भिवपाची गरज ना म्हणून 3,800 लोक मेले कोविडान भिवपाची गरज ना म्हणून मंत्र सांगतात आता पडते सांगून बुडटले गोंय एक दीस श्रीलंका जातले बिलकुल ना स्पीकर सर आम्ही FRBM ऍक्टाच्या सहित जे 4% ही बॉरोविंग लिमिट GSDPच्या एज पर द रिकमेंडेशन ऑफ द 15th फायनान्स कमिशन आसा परत सांगता स्टेट बॉरोविंग लिमिट जी आसा ती फायनान्स मिनिस्ट्रीच्या आर्टिकल 293 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ह्या लिमिटानूच आसा ताच्या भायर आमी स्पीकर बिल कित्याक काडलें वाडोवपाक बिल हाडले वाडोवपाक कित्याक यू हॅव एक्सिडेड 4% आता 4.6% जाला FRBM ऍक्टाच्या भायर वचूंक ना वता म्हणून तो बिल हाडला करपाक स्पीकर सर हांव ताका परत सांगता त्यांनी पोरचे काढून पळोवचें 3,200ची लिमिट आशिल्ली 2,800 घेतला आमी स्पीकर सर हे जर बिल हाडून आमी पास करून दवरिना केन्ना एमर्जन्सी गरज लागता जाल्यार घेवपाक मेळचें ना स्पीकर सर लास्ट टायमूय पास केल्ले नंबर आहा म्हणून फटाशे मारच्यो न्ही
नंबर असा असत कार्डार पास झाले ते स्पीकर सर 37% वोट 63% लोकांनी काउंटर वोट मारल्या क्रॉस उलयनाकात स्पीकर सर एक उलय स्पीकर सर सीएमान मुद्दमून उल्लेख केल्लो आसा की स्वातंत्र्य सैनिकाचे आनी खुबशे हिस्ट्री म्हाका हिस्ट्री खबर ना म्हणून म्हाजो आजोय स्वातंत्र्य सैनीक म्हाका पूर्णपणान खबर ना म्हणून हांवें वाच म्हटल्या स्पीकर सर आता डिस्टर्ब करता म्हणून सांग स्पीकर सर हांव सांगता बिकॉज तेणेन उल्लेख केला पोगो बिलाचो उल्लेख केल्लो आसा हांव विचारूंक सोदतां सो म्हाकाय खबर आसा हिस्ट्री कितें आसा ती आनी स्वातंत्र्य सैनिकाच्या बॅकग्रावंडान हांव येयल्लो आसा हांव म्हाज्या रक्तानूय स्वातंत्र्य सैनिकाचो हे रगत आसा आनी त्याच नेटान हांव उलयतां पयलू म्हणजे जेन्ना आमी म्हणटा पोगो बिल अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून हांव मागतां अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून टेबल करचें हांगा प्रूव करचें आनी आमकां दाखोवचें की अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून आनी जेन्ना परेकर आसलो परेकर सीएम आसलो तेन्ना तेंच्यांनी पासून स्टेटमेंट केल्लो की गोंयकार आउट नंबर जातले काय ना हे ऑलरेडी स्टेटमेंट केल्लो आसा आनी समज असो स्टेटमेंट केला त्या स्टेटमेंटान कितें ना कितें आसतलें ओके तो म्हणटा अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून हांव म्हणटा प्रूव करा दाखया आमकां हांगा सभागृहांत प्रूव करचो अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून आतां कित्याक सभागृहांत प्रूव करिना मानचे आमीय पळोवपाक जाय कितें अनकॉन्स्टिट्युशनल आसा आनी कितें ना तें आमकांय पळोवपाक जाय आनी समज तो म्हणटा गोंयकारांक लागून सरकार चलयता गोंयकारांक सगळें आसा म्हणून मात गोंयकार आजून पासून रेंटाक कित्याक रावता हेंय म्हाका विचारपाक जाय गोंयकार आजून पासून रेंटाक कित्याक रावता गोंयकारांक आजून जागे ना सारके कामां ना सारकी आजून पासून इतली बेकारीचो रेशो कित्याक आसा गोंयांत हे म्हाका मुद्दम उलोवंक जाय आनी जेन्ना सीएम म्हणटा आमी सगल्यांक स्वयंपूर्ण करता कोण स्वयंपूर्ण जाला तेंवूय कळपाक जाय कितले जाण स्वयंपूर्ण जाल्या ते आमी जेन्ना दाखयले तेन्ना लिस्ट आउट केले कितले जावंक ना ते म्हणजे सीएम आयज डायरेक्ट सांगता आपूण स्वयंपूर्ण केला म्हणून म्हणजे आमकांय कळोंक जाय हांवें ऑलरेडी दाखयले कितले जाण जावंक ना ते आनी जो मित्र म्हणटा पळय हांवें म्हाज्या मतदारसंघात सगळे कडेन वचोन पळयले मित्र आसा काय ना ते नासले आनी आमी व्हिडियोय काडल्या म्हाज्या मतदारसंघात शेनवारा दीस शुक्रार दीस येता शुक्रार दीस वचोन पळयले आनी म्हाका मुद्दमून आतां पोगो बिलाचे अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून मारला न्हू आमकां मुद्दमून टेबल करा हांगा दाखया की कितें अनकॉन्स्टिट्युशनल आसा तें आमकांय कळपाक जाय कितें अनकॉन्स्टिट्युशनल आसा म्हणून आमी जेन्ना गोंयकाराचो स्पीकर सर आमी जेन्ना गोंयकाराचो हक्क मागता तेन्ना आमी तितून क्लियर कट घातलेलें आसा बिल आनी त्या बिलाचो तसो त्या भशेन पद्दतीन आन्सर येवपाक जाय येस हे बिला खबर उलयता तेन्ना हे बिला खबर गेल्या त्या टर्मांत हांवें एंट्री केला हे बिल एंट्री केलेलें आनी बिलाचे उल्लेख जाल्ले ते अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून बिल गायलें काय ना विजयाकूय खबर आहा प्रायवेट मेंबरान बिल गायलें काय ना हे बिल काडटा आनी पयलीं हें कोयतात लिगल वेटिंगा वयता आनी बिल मागीर सगळें जायन मागीर असेंब्ली येता सो हांव सांगूंक सोदिता ब्रिंग इट ऑन रेकॉर्ड आमी हेज पयलीं गायल्लें आनी तो जो तरी आतां ऑनरेबल मेंबर उलयता की आपण इतली उल्लेख केले आनी कांय घालना म्हणून हांवें 4-5 रिमांयडरूय धाडले I had put in writing. I didn't speak in the assembly. I put in writing to the previous speakers. It was brought in last assembly also. I brought it. Then because there was a fact that it was unconstitutional म्हणून मागीर कितें डिस्कशन जालें म्हणून मागीर स्पीकर म्हणून लागलो तें आसती म्हणून. But I am just telling you that I had also put it in the last term. This same bill. Yes. Speaker sir. उलय. अच्छा. As law minister and legislative minister, हांव फक्त एक नजरे काडटा जो तो पोत्तून कॉन्स्टिट्युशनल आमी म्हणटा पळय. I want to praise on the record of the house. This house has a law department. आणि लिगल वेटिंग जाता हे एवरी बिल इवन आमी जर बिल घातले वा लेजिस्लेटिव्ह बिल घालता एवरी बिल लिगल वेटिंग जाता स्पीकर सर. आय विल द हाऊस that their bill is vetted and where it is unconstitutional हे सगळे बरयल्ले आहा स्पीकर. He can read it himself and then give it back speaker sir. I will place it on the table of the house. Yes. Honorable CM has seen and तो पळय सांगता पळय unconstitutional खंय हा लॉ डिपार्टमेंट तेजे मनान येता पळय ते उलयत शकता सगळी माहिती सगळी घेऊ शकता स्पीकर सर. तो मनान येता ते उलयत रावतलो जशें आमकां कांयच खबर ना. आमी कालूच पयर जाल्या स्पीकर सर आनी तेजोय आजो फ्रिडम फायटर आसा म्हजो बापूय फ्रिडम फायटर आसलो स्पीकर. आमचें रगत हे देशा खातीर आहा हे गोंया खातीर आहा स्पीकर सर. आनी हेणे आनी तेणे आमकां गरज ना स्पीकर सर. पण आमी कॉन्स्टिट्युशन मानता आनी कॉन्स्टिट्युशन अंडर जे प्रोविजन आसा स्पीकर सर लॉ मिनिस्टर ऑफ लेवल ऑफ द हाऊस घालता कित्याक हे बिल जावंक शकना स्पीकर सर. जालें न्ही स्पीकर सर तेका ऍड करता हांव लॉ मिनिस्टरान सांगला तेका आर्टिकल 17 आर्टिकल 18 आणि आर्टिकल 19
म्हणजे हांवें डिटेल्स काडला म्हाका दिसता तेज्यो कॉपी बी ज्यो आसा पळय न्ही त्या सगळ्या मेंबरांक दिवच्यो म्हणजे ताका कित्याक पळय न्ही तें कळटलें त्या खातीर आय एम प्लेसिंग ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस. स्पीकर सर, मेंबरान उल्लेख केला स्पीकर सर, मेंबरान उल्लेख केला हावजा आड्यान डिस्कस कर म्हूण. हावजा डिस्कस कोन्न नाय. हावजा कितें आहा तें बॅटींग जालें काय ना हावजा येता. कितें जाता पब्लीक कन्जम्पशना लागून उलोवप दॅट इज नॉट करेक्ट. आड्यान डिस्कशन कर म्हणप हें सारकें न्ही. कित्याक उलयता हांव मुद्दम कित्याक उलयता कोणाक दावरांची तिंका उलयता मेट्ट सुटा उलयता कितें उलयता उलोवप कितें कोणाचें उलोवप रिस्पेक्ट आहा कोणाक उलोवपाकू 10 जालीं 10 पण जोकर जालो आहा उलोवप कितें. आनी आमी मोगरावता कित्याक इलेक्शन आमी मोगरावतले आतां तोगरावपा नाय आमी तोगरावपा रेडी नाय आमी. Speaker sir, Speaker sir, we have kept on the table of the house. Speaker sir, point of order. Bill. Appropriation bill. And appropriation bill avelan. It is true. आमचे काहीच म्हणणे ना. Speaker sir, point of order. Speaker sir, Speaker sir, point of order. Point of order. Speaker sir, point of order. Speaker sir, point of order. आम्ही स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर बसून घे. स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर बसून घे. आम्ही जेन्ना आम्ही कांयच उलयना न्ही स्पीकर सर पूण जेन्ना तो लॉचे उलयता ऑन एप्रोप्रिएशन बिल ऑटोमॅटिकली एज लॉ मिनिस्टर जे आमकां कळटा म्हाजे कडेन आशिल्ले सर स्पीकर सर ते हांवें प्लेस केले. जो दिगंबर सर सांगता आमचो ऑनरेबल मेंबर हे आमकांय कळटा स्पीकर सर पूण जी भाशणां जे न्यू मेंबर खंयच्या खंय पावयता पळय स्पीकर सर तांकां आमकांय उठोवंक पडटा स्पीकर सर ना आमकां कसली गरज ना उठपाची. दॅट इज वाय प्लेस ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस. तेका लागून हांवें तेका दिसता आसतलें आमी करूं एकूच मिनीट जे बिलां स्पीकर सर मे बी तो न्यू मेंबर म्हूण खबर ना सगळीं बिलां जी हावजान येता ही लॉ डिपार्टमेंटान वेट जाता खंयचीच बिलां जावन स्पीकर सर आनी जे पर्यंत ती वेट जायना ते टेबलार हावजार करना बेश्टे हाडून दिल्या म्हणून टेबलाचेर येना स्पीकर सर हो विधानसभा येना हे मातसो तांकां तुमी सांगचे स्पीकर सर. स्पीकर सर appropriation bill जेन्ना डिस्कस करता you are not supposed to discuss bills and other things. There are demands. Bills is the property of the house. House has to tell them whoever has moved the bill. आता किती झाला appropriation bill थंयच उरलें डिस्कशन करपाचें तुम्ही फक्त हाजेर बिलांचेर डिस्कशन करता. सेम एक मिनिट सेम ऑनरेबल मेंबर बाब देवमाल कामतीन उलयले ते सारकें एप्रोप्रिएशन बिलाचेर उलोवपा न्ही ही उल्लेख म्हाका सदां स्पिकरान पयलीं करपा जाय आसली. I think the legislative affairs minister should tell the house next time when appropriation bill is there, we cannot discuss. स्पीकर सर हांवें फक्त हो उल्लेख इतक्याच खातीर काडलो कारण परत पोगो करून म्हणजे नाका जाल्ले हावजाकूय आनी लोकांक मिसगायड करपाचो प्रयत्न करूं नाका म्हणून सांगलें स्पीकर सर. कारण त्या खातीरच म्हाका हेचो सगळो म्हाका बिलांचो उल्लेख करचो पडलो कारण एप्रोप्रिएशन बिलाचेर हो विशय पयलीं जेन्ना सिनियर मेंबर बाब दिगंबर कामत तेन्नाच सांगपाक जाय आशिल्लो की हाजेर तांकां उडोव नाकात म्हणून. येस एप्रोप्रिएशन बिलाचेरूच आमी रावंक जाय कितें प्रॉब्लेम ना. एकूच आनी बाब काबरानान म्हणलें की सगळीं बिलां जी येता ती लॉ डिपार्टमेंट वेट करता म्हणून. एक ओगीच लोकांक कळपा खातीर भुमिपुत्र बिल लॉ डिपार्टमेंटान वेट केल्लें येवचे पयलीं कित्याक रातचें पास जाल्लें तें. स्पीकर सर हांकां बिलाचेर जर डिस्कशन करपाक जाय आसलें न्ही जाल्यार डिमांड सुरू जावच्या पयलीं जेन्ना प्रायवेट रेजोल्युशन सोंपलें म्हणून तो नवो आहा म्हणटा ताजेर एकल्याक कशें उलयलें ताका एकले सगळे लागता. बसून घे. स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर. स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर. तो पळय उलयता तो एक ज्युनियर मेंबर उलयता आमी आयकूंक शकता. आता 3 टाइम निवडून येयल्लो आमदार उलयता आता तेजे बसून घे. उलयता तेणे विचारल्याचे प्रश्नाचे उत्तर दिता उलोवप न्ही पूण स्पीकर सर 3 टाइम येयल्लो आमदार तोय कसो उलोवपाक लागता म्हाका दिसता तेका कांयच खबर ना स्पीकर सर. ही इज प्लेइंग टू द गॅलरी स्पीकर सर. आणि भूमिपुत्र बिल येयल्ले स्पीकर सर लॉ डिपार्टमेंट वेट जावन येयल्ले स्पीकर सर. तो कितें प्रॉब्लेम आसा येयल्ले स्पीकर सर आनी मागीर विड्रॉ केला तेय बिल लॉ डिपार्टमेंट वेट जाल्ले स्पीकर सर. आमचे मुख्यमंत्री हांगा प्रॉब्लेम कितें जाला की नवीन मेंबर जे आसता सादारणशे 19 आयिल्ले आसा
बऱ्याचशा मेंबरांक आसा आमी अंडरस्टँड करून घेवपाक जाय. आता अनेकदा ट्रेनिंग दिया. आमी अंडरस्टँड करून घेवपाची गरज आसा. सिनियर मेंबर विजय आसतलो, दिगंबर बाब आसतलो, बाकी सगळे आसा न्ही, तांकां कितें नेमकें उलोवपाक जाय, कितें कशें वचपाक जाय हें खरें म्हळ्यार आमी सांगता तेवटे नासतना त्यांच्यानी सांगूंक जाय. प्रॉब्लेम हो आसा, मेजर हें आसा. चल माननीय मुख्यमंत्री सोपया विषय. एप्रोप्रिएशन बिलाचेर म्हाका दिसता ऑलमोस्ट डिस्कशन कंप्लीट जाल्लें आसा, त्या खातीर एप्रोप्रिएशन Yes. बिल तुमी पास करून घेवचें. मुख्यमंत्री आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. मुख्यमंत्री. I request to move that the bill number 3 of 2022, the Goa appropriation bill number 2 bill 2022 be passed. घेतले कन्सिडरेशनाचेर उलयल्या. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें, जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. आवाज काडत मातशें. जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. गोंय विनियोग विधेयक क्रमांक 2 2022 मान्य जालां. 2022-2023 वर्साच्या अनुदानाच्या पुरवणी मागण्यांचो पयलो बॅच सादरीकरण भासाभास आनी मतदान. 2022-23 वर्साच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच मुख्यमंत्र्यान मांडच्यो. Sir, on the recommendation of the governor, I present the supplementary demand for the grant for the year 2022-23 first batch. आता आमी 2022-23 वर्साच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच घेवया. मुख्यमंत्री. Sir, I request to move for the leave to introduce the bill number 4 of 2021. The आता 2022-23 वर्साचो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच सभागृहाच्या मतदाना खातीर घालता. जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. प्रश्न असो आसा, सभागृहांत सादर केल्ल्यो 2022-23 वर्साच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच मंजूर करच्यो. जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. 2022-23 वर्साच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच मान्य जाला. 2022-23 वर्साच्या अनुदानीत पुरवणी मागण्यांचो पयलो बॅच गोंय विनियोग विधेयक क्रमांक 3 2022 मांडपाक विचारात घेवपाचे आनी मंजूर करपाक मुख्यमंत्री गोंय विनियोग विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करपाचे प्रस्ताव मांडचो. Sir, I introduce the bill. प्रश्न असो आसा, विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जांकां हें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. मुख्यमंत्री. Sir, I request to move that bill number 4 of 2022, the Goa appropriation number 3 bill 2021 be taken into consideration. गोंय विनियोग विधेयक क्रमांक 2 2022 सभागृहात मांडला. मुख्यमंत्री विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. हय. सर, ह्या बिलाचेर उलयता आसतना it is an supplementary size of the budget is 586.68 crores, out of which the revenue expenditure is 244.81 crores and capital expenditure is 341.87 crores. Excess expenditure is adjusted the receipt as follows. The GST compensation is 1,291 crores over the 800 crores estimated. It is an additional excise revenue which targeted 710 crores over which 628 crores given earlier. The special assistant for the capital expenditure, additional assistant is rupees 15 crores is expected. The major component of the expenditure as follows. The maintenance of all the government buildings through which the PWD, we have given the 50 crores. The rural roads development, we have given the 150 crores. Investment for the consolidation is the sinking funds and the guarantee redemption funds, rupees 50 crores. It is the strengthening of the public grievances cell, 45 lakhs. Education for the maths coaching scheme, which is 3 crores. Sports facilities, which is 9.5 crores. Art and culture facilities, 22.14 crores. Social welfare schemes, 35.69 crores. We are targeting for new agriculture college, water resource department, rupees 30 crores for all the NTC erosions, major and mining pits.
the tribal works and Atal Ashra scheme rupees 25 crores, and for the IT sectors which is in 67 crores. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेंका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो ना. प्रश्न असो आसा कलम 2 आणि 3 परिशिष्ट कलम 1 विधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मत्र्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेंका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेंका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला. कलम 2 आणि कलम 3 परिशिष्ट कलम 1 विधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मत्र्याचो विधेयकाचो भाग जालात. मुख्यमंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो. Sir, I request to move that the Bill number 4 of 2022, the Goa Appropriation number 3, Bill 22 be passed. Yes. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला. गोंय विनियोग विधेयक क्रमांक 2 2022 मान्य जाला. सरकारी विधेयक विचारान घेवपा खातीर आनी मंजूर करप. WRD मिनिस्टर विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. गोंय शिपणावळ 2022 विधेयक दुरुस्ती. WRD मिनिस्टर. Speaker sir, I request to move that Bill number 20 of 2022, the the Goa Irrigation Amendment Bill 2022 be taken into consideration. सभापती महाशय, हे बिल जे आसा ते इज अ पार्ट ऑफ अ डिक्रिमिनलायझेशन. आमचे वॉटर इरिगेशन जे आसा गोवा इरिगेशन एक्टांत अशें प्रोविजन आशिल्लें की काही गजाली फॉर एग्जाम्पल नालास किंवा कॅनल्स किंवा इवन रिवर्स हाजो उदकाचो फ्लो जो आसा पळय न्ही तो एखादी ब्लॉक केलो जर जायत इंटेन्शनली जाल्यार त्या मनशाक इम्प्रिजमेंट आशिल्लो. ताजे बदलाक आतां ते डिलीट करून फायनान्शियल पेनल्टी अशें केल्लें आसा. येस ये म्हणून जेन्ना आमी उलयतात ताजो सादो कोंकणीन अर्थ कितें जाता खूब कडेन की तूं चोर, तुका धरल्यार फायन फारीक कर. आतां WRD मंत्र्यान कितें म्हणलां की नाला ब्लॉक केलो जाल्यार फायन आशिल्ली, जाल्यार हें आशिल्लें पनिशमेंट आशिल्लें. ना आतां कितें पनिशमेंट ना, फायन आहा. सो स्पीकर सर, इम्पॅक्ट ऑफ दीस ऑन द मेन लेजिस्लेशन हें कितें हाजेर विचार जावपाची गरज आहा. डिक्रिमिनलायझेशन म्हणप इजी, बट सपोज द ओरिजिनल इंटेंट ऑफ द लेजिस्लेशन was to see to it that there is criminal negligence or there is some intent has to be taxed, has to be punished. ते जर वता जाल्यार मागीर ओरिजिनल बिल, स्पिरिट ऑफ द बिल इज डिफिटेड. सो सेंड इट टू सिलेक्ट कमिटी. 2 महिने शिकया कितें तें. सभापती महाशय, आजूय बीन ते प्रोविजन आसा आनी मुखारूय उरतलें, पूण इतलेंच कितें भितर पडपाचें आशिल्लें पळय न्ही ताजे बदलाक फायनान्शियल पेनल्टी. हांवें तुका चोरप आनी चोरतकच तूं म्हाका फायन मारता, धरल्यार तुवें म्हाका धरलो ना जाल्यार हांव सुटलो. अरे तशेंच जालें तें. सारी कोंकणी भाशेन कितें इम्प्लिकेशन. स्पीकर सर, गेल्या 40 वर्सांक एकट्याकूय भितर उडोवंक ना. स्पीकर सर, भितर उडोवंक ना. हाजो अर्थ कितें जाता? 40 न्ही 60 वर्सां. तशें न्ही स्पीकर सर, हें डिक्रिमिनलायझेशन म्हणटा तो म्हाका दिसता ताचे ओरिजिनल एक्टाचेर कितें इम्प्लिकेशन आहा तें शिकपाक जाय. सिलेक्ट कमिटीक धाड. स्पीकर सर, ही बिलां डिक्रिमिनलायझेशन करता आसतना लॉ डिपार्टमेंटा कडेन आमी धाडलेली आनी तितूर जो तेंच्यांनी स्पेसिफिकली हांवें सांगलें पळय न्ही भितर उडय म्हणून इम्प्रिजमेंट, हाज्या पयलीं तेंच्यांनी सगळो स्टडी केला. स्पीकर सर, कितल्या वर्सांक कितल्या जाणांक भितर उडयले, ओके, हे सगळो स्टडी केला. हें बेस्टेड डिक्रिमिनलायझेशन येवंक ना. आनी इतकेंच न्ही तर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियानूय बी ताचो पुराय स्टडी केला. वगीत म्हाका सांग कोणी तरी उदीक आडयलां म्हणून ताका काडून 2 महिने भितरूय उडया नाका, म्हणजे परत गोंयकारांक भितर उडयला म्हणटलो. तूंच म्हणटलो मागीर नीज गोंयकारांक ह्या सरकारान भितर उडयला. कर ह्या सरकाराचेर. सर, आतां मुख्यमंत्रीच म्हणटा आमी सरकार म्हणटलो एक्शनच घेवंक ना म्हणून गोंयकारांच्या विरोधात व्हडलें भाशण करता. भाशण दिता
हे भाषण दिता लॉ डिपार्टमेंटान भाषण करपा खातीर विजय तो भाषण आज नाका करूंक शकना. स्पीकर सर सिलेक्ट कमिटी म्हळ्यार कितें तुका जाय जाल्यार तूं तें कर पूण स्पीकर सर तेका नक्की खबर आसा म्हणजे तेका गोंयकाराक भितर उडयलो जाय म्हणून तो सिलेक्ट कमिटीक धाड म्हणटा. स्पीकर सर स्टडी करपाक मागप स्टडी करपाक टाइम मागप हे कितें क्रिमिनलाइज जालें म्हाका उडय भितर स्टडी करता करून येता कार्ड विजय स्पीकर सर मायनर ऑफेन्स आसत जाल्यार भितर उडोवपाचो. मागीर कित्याक काडलो पयलो तूं आशिल्लो तेन्ना जेन्ना म्हणून तर आमी काडलो तेन्ना तूं आशिल्लो हांव नाशिल्लो कोणी तो घातला तेन्ना तूं आतां येदो कितले वर्सां पयलीं जाल्ले तशें नाशिल्लें. कितके वर्सां पयलीं केल्ले. स्पीकर सर हे थोडे कायदे तर तशाक तशे अडॉप्ट केल्ले थोडे दुसऱ्या स्टेटींतल्यान हाडलेले थोडे नवे केल्ले गोंय मुक्त जाल्या उपरांत हे सगळें केलां. 60 वर्सां उपरांत स्टडी करपाक हावजाक स्टडी करपाक कित्याक दिना तूं चान्स. इट इज अ फॉरवर्ड गोईंग. म्हजो प्रश्न कोण नाका म्हणना हांव हावजाक स्टडी करूंक कित्याक दिना. स्पीकर सर स्टेट इज फॉरवर्ड गोईंग त्या खातीर आमकां काही जाणांक अशें मातशें करचें पडटा तें. म्हणलें न्ही प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें. स्पीकर सर जस्ट कळपा खातीर देर इज प्रोविजन इन द IPC इज स्टील एक्झिस्टिंग एंड वीच कॅन बी युज्ड. अशें मागीर देन व्हाय IPC आसा. देन व्हॉट इज द यूज ऑफ एक्टिंग एट द सेम टाइम. IPC आसा बाकीचेय लागता मागीर ताका. ओव्हरलॅप जाले कायदो ओव्हरलॅप जालो कितें अर्थ जालो. IPCतले लागता सेक्शन सांगा न्ही. पयलीं केल्लो मरे तो. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें. हांवें उदक हाडयलें म्हणून म्हाका भितर उडोवं येता. ताणें हाडयलें जाल्यार ताका सोडपाचो फायन लावन 100 रुपया अशें तें. फुडें वचुया आमी फुडें वचुया. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करतां. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विभागाचो भाग जाल्यात. WRB मिनिस्टरान विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move that bill number 20 of 2022, the Goa Irrigation Amendment Bill 2022 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. CM जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. गोंय शिपणावळ 2022 विधेयक दुरुस्ती विधेयक मान्य जालां. गोंय लाभ क्षेत्र विधेयक दुरुस्ती विधेयक 2022. WRB मिनिस्टर विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. 2021-22. ओके 2022. नाही बिल नंबर 21. JSS गोवा लाभ क्षेत्र विकास विधेयक दुरुस्ती 2022. Command area. Sir, I request to move that bill number 21 of 2022, the Goa Command Area Development Amendment Bill 2022 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक येस सांगा. होय विशय आसा तसोच आसा. तसोच कमांड एरिया भितर WRD डिपार्टमेंट जे कितें स्ट्रक्चर्स आसतात त्या खातीर ल्हान बाई कॅनल आसताले वगैरे वगैरे हाका डॅमेज केलं जर जायत जाल्यार थंय इम्प्रिजनमेंट आशिल्लो ताजे बदलाक हे फायन घातिल्लें आसता पेनल्टी फायन. ती आशिल्ली पळय न्ही ती थोडीशी वाडयल्या. येस. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालात. आतां हांव विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करतां. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विभागाचो भाग जाल्यात. WRB मिनिस्टर विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move that bill number 21 of 2022, the Goa Command Area Development Amendment Bill 2022 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेंका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां.
गोंय लाभ क्षेत्र विकास दुरुस्ती विधेयक 2022 मान्य झाला. तिळारी इरिगेशन डेव्हलपमेंट अमेंडमेंट बिल 2022. डेप्युटी मिनिस्टर विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move that bill number 22 of 2022, the Goa Channel Irrigation Development Amendment Bill 2022 be taken into consideration. प्रश्न असो हे बिल आसा अशेंच आसा स्पीकर सर, हे बिल अशेंच आसा तेलारी डॅम जो महाराष्ट्रात आसा ताजेर रायट बँक कॅनल लेफ्ट बँक कॅनल जे गोंयांत येतात विशेष करून नॉर्थाक सगळे, तर ताका एखादी डॅमेज केली जर जायत इवन थंय अशें आसा की कॅनला भितर वेगळे पद्दतीन म्हणजे उदाहरणाक गोरवां धुवपा वयल्यान कितें व्हयलें जाल्यार सुद्दां ताका इम्प्लिमेंट आशिल्लो म्हणून ते काडून डिलीट केल्लें आसा आनी ताजे बदलाक फायनान्शियल फायन घातिल्लें आसा पेनल्टी. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें जेका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला. विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करतां. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला. कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचे भाग जाल्यात. डेप्युटी मिनिस्टर विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that bill number 22 of 2022, the Goa Channel Irrigation Development Amendment Bill 2022 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला. गोंय तिळारी शिंपणावळ विकास दुरुस्ती विधेयक 2022 मान्य जाला. द गोवा ग्राउंड वॉटर रेग्युलेशन अमेंडमेंट बिल 2022. डेप्युटी मिनिस्टर विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move that bill number 23 of 2022, the Goa Groundwater Regulation Amendment Bill 2022 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाल्यार विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां हांव विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करतां. विधेयकात दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विभागाचो भाग जाल्यात. डेप्युटी मिनिस्टर विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move that bill number 23 of 2022, the Goa Groundwater Regulation Amendment Bill 2022 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय जमिनीचें उदक नियमन दुरुस्ती विधेयक 2022 मान्य जाला. अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर विधेयक मांडपाचो विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move Bill number 14 of 2022, Goa Tax on Infrastructure Amendment Bill 2022 to be taken into consideration. प्रश्न असो आसा. एक मिनिट. Yes. Bill explain. Yes. Because sir, this is one clause is pertaining to again decriminalization, and the second clause is recovery. There was no clause for recovery. Recovery or refund of infrastructure are covered under Section 9 of Act, subsection 3. Speaker sir, Section 9 of the Act is reproduced as under in case of any revision of plan resulting in any addition or deletion of building area. Then the guy refund. There is a provision for him to get a refund back in case he doesn't want to go ahead, which was not there. We have incorporated this particular clause. Yes. In case the project is cancelled. It does not. Earlier, it didn't have a clear-cut. If you are going to refund, definitely. are you going to refund it with interest or not? Because now, No interest. We have not mentioned the word interest. मागीर The interest and pay principal of- करच्या SEZ option. SEZ was paid with interest. So there is no provision in this. We'll take that into consideration at a later stage. But at this stage, it does not have a. Specifically, you are not mentioned about. You are No, not I'm not going to pay mentioning. interest. Ready? In case they want to, in case of litigation.
No, no, but in case of litigation or something like that, if they want to withdraw, this pertaining to those type of cases. They are Levied on building area, which, it does not have a clear provision for refund of tax in case of withdrawal of the project itself. There are instances of licensed body not granting license or applicant cannot go ahead with construction due to financial problems or litigations. So the bill seeks to bring about a clear provision for refund of tax in case of withdrawal of the building project. It says that in case of withdrawal of the building, provision for refund of tax. Yeah. I was only asking tax means whatever they have refunded. No, there is no provision. We are not. No, we are not. पुढे वचून प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालो आतां हांव विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करता विधेयकाच्यो दुरुस्त्यो नात प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विभागाचो भाग जावचो काय कितें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Sir, I request to move the bill number 14 of 2022, the Goa Tax on Infrastructure Amendment Bill 2022 to be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां गोंय साधन सुविधा कर दुरुस्ती विधेयक 2022 मान्य जालां गोवा टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग अमेंडमेंट बिल टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो मिनिस्टर Because, sir, I request to move the bill number 15, 2022, the Goa Town and Country Planning Amendment Bill 2022 to be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हाजेर ह्या सभाघरांत सेक्शन 16B म्हणटाचेर खूब डिस्कशन जालां Because, sir, I have not given a brief on the bill. हांव पयलीं दिता न्ही मातसो. उलयत फॉर कन्सिडरेशन म्हणलें म्हणून when you say for consideration I have got this. Yeah, okay. Because, sir, आमी हे कांय क्लॉजीस हाडलेले आसा प्रत्येक मेंबराक आमी सर्क्युलेट जे केला हे जे गोवा टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग अमेंडमेंट बिल जे हाडल्या कांय गोश्टी आमकां आमी जर पळयल्यार स्पीकर सर we have to take into consideration that honorable member, my colleague Shri Vijay also is going to speak on it. Whatever clarifications of any member, we will give it to them. But one thing we need to understand, Speaker Sir, I mean provisions, it is basically to take it, bringing of zoning plans and other things which are in non-planning areas. And कित्या खातीर Speaker Sir, आयज पळयल्यार आमकां जर विकास आनी आमकां जर प्रोग्रेस आमी म्हणटा तर आमी पळयता की प्रायवेट फॉरेस्टाचे जायते उल्लेख केले गेले आनी हेजो भूत आमचेर आतां पर्यंत आहा इतले वर्सां ताजी लोकांक तेजो त्रास जाल्लो आसा आनी आमकां जर प्रोग्रेसिवली फुडें वचूंक जाय तर रिजनल प्लॅन जे बाब दिगंबर कामतान केल्ले तेन्ना बी आय वॉन्ट टू मेक अ मेन्शन टू ऑनरेबल former Chief Minister Shri Digambar Kamath also is that in spite of trying his best to put in a place or document in place, at that point of time also there was talk about rationalization. Rationalization म्हणजे कितें? Rationalization म्हणजे तेन्ना आमी दाखयलें की आमकां एक योग्य तरेचो प्लॅन पण कितलेंय आमी योग्य तरेचे फुडें वचपाक आमी प्रोविजन्स करता की बऱ्या रितीन आमकां फुडें वचूंक जाय तर वी नीड टू हॅव सम सॉर्ट ऑफ अंडरस्टँडींग दॅट गोवा नीड्स टू प्रोग्रेस बट हॅविंग सर्टन रुल्स एंड रेग्युलेशन इन प्लेस बट तुमच्या काळान बी तुमी पळयल्लें आसा की आमी पळयलें की आमी कितलेंय आमी प्रयत्न केले बऱ्यापैकी नामनीचे लोक असले तरी बी मिस्टेक्स कांय गोश्टी घडटाच प्लॅनान कितेंय केल्यार आमकां थंय पळयल्यार स्पीकर सर 2001 बी कांय गोश्टीचे लोकांचे जे प्रॉपर्टीचे सेटलमेंट आशिल्ल्यो ते मागीर खंय तरी वचून चुकून ते एग्रीकल्चर काय ऑर्चर्ड जाता खंय ना खंय प्रोविजन जर आमकां करूंक जाय नामनीचे आमकां इंटरनॅशनल कन्सल्टंट्स जर हाडूंक जाय तर आमकां एक वेगळे तरेचे प्रोविजन इंट्रोड्यूस करपाची गरज आसा आयज स्पीकर सर आमी जे कितें उल्लेख करता आमी हे जेच डॉक्युमेंट तुमी जे केला तो रिजनल प्लॅन 2021 ह्या ब्रॉड फ्रेमवर्कचे भितर
आमी हे झोनिंग प्लॅन्स फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न. ODPच्या एरियान आमचो कांय संबंध नासतलो. ODPची एरिया आत तशीच आसतली. तेंचे रुल्स रेग्युलेशन्स कायदे तेणी जे केला त्याच तरेन ते फुडें व्हरतले. पूण आमकां जर फुडें वचूंक जाय तर आमकां वेगळे तरेन प्रोविजन आमी जे इन्क्लूड केल्या is only for the progressive part of the state of Goa. This bill actually each and every aspect has been already put in, Speaker sir. And also as far as the sections are concerned, this I have already made it very clear, this is going to be co-terminus with the regional plan. And in addition, this is going to be, if there's basically if you look at the section 12, 13, 14 and 15 will have to be followed. So jai te goshti che keल्या. And in addition, जर कितें बाब विजय सतीसाक सांगूंक जाय, I am ready to clarify on the floor of the house. Because sir, main issue हे बिल हाडपाचो हेतू असा की 16B जर सेक्शन आसा अजून मेरेन सरकार जर ते रद्द करता म्हणून अश्युरन्स दिना जाल्यार हे बिल हाडून व्हरता काय ना. बिकॉज सर हे बिल आनी 16B कॅनॉट को एक्झिस्ट. कित्याक जेन्ना झोनिंग प्लॅन म्हणून तो हाडून सोदता तेन्ना मेन इश्यू कितें येता, केस टू केस चेंज जाता. केस टू केस घेवन लँड यूज प्लॅन चेंज जाता. स्पीकर सर, आतां ताणें म्हणलें की सेक्शन 12 to 15 टावन प्लॅनिंग एक्टाची फॉलो जातली, म्हळ्यार 12, 13, 14, 15 हो ही सेक्शनां कन्सल्टेशनाची. म्हळ्यार कितले दीस कन्सल्टेशनाक वतले, पब्लीक ऑब्जेक्शन सजेशनां घेतलीं, विलेज डेव्हलपमेंट प्लॅन जे विलेज डेव्हलपमेंट कमिटीन केल्या ते इनकॉर्पोरेट जातले काय ना, हें सगळें त्या हातून येता. नाजाल्यार हांव डिमांड करपाचो आशिल्लो की 30 दीस टायम दिवचो म्हणून लोकां कडच्यान. पूण तो म्हणटा आतां 12 to 13, 14, 15 हें जें आमकां वी हॅव नॉट रेड इन दीस. स्पीकर सर, सेकंड म्हणटा तें वॉट इज द सनसेट क्लॉज. सनसेट क्लॉज म्हळ्यार हें केन्ना सोंपतलें, पूण तें तो म्हणटा इट वील बी को टर्मिनस विथ RP. आतां RP केन्ना सोंपतलो, RPचे सिग्निफिकन्स कितें आहा. स्पीकर सर, सेवरल थिंग. पयलें म्हणटा तें अश्युरन्स जाय. 16B म्हणटा कितें जाता, 16B उरतलें आनी हें उरतलें म्हळ्यार 16B plus 17D. आतां लोक चॅक करतले 16 plus 17 कितलो ओपन कितें काय म्हणून. स्पीकर सर, देन यू आस्क. स्पीकर सर, स्पीकर सर, लोकल प्लॅनिंग एरिया. आयक रे मागीर सोपूं ना. म्हाका आय थॉट यू आर आन्सरिंग मी ऑन दीस. ना एकच मिनट. आय हॅव गॉट सेवरल थिंग्स. आय वॉज ऑल्सो टाउन प्लॅनिंग मिनिस्टर. आय नो दीस सब्जेक्ट. Speaker sir, I think you no. The reason why I said is the question of 16B. Speaker sir, I am already मुख्यमंत्री खबरब एकूच दीस आमची एक ब्रीफ आमी बेश्टे एक चर्चा केली की कितें अशें हेजें कितें फुडें जातलें कशें कितें हे 16Bचें. 16B was brought by Shri Vijay Sardesai when he was the town planning minister, because he had to find you had also certain corrections to make, because there were certain things that had to be legalities had to be looked at. Speaker sir, पण एक लक्षात आमी घेवंक जाय की आमकां सनसेट क्लॉजाचो आतांच उल्लेख केला हांवें. सनसेट क्लॉजाचो जे co-terminus, current regional plan is our broad framework. It's a broad framework under which we have to function. We are not creating another. ODPs have their totally different thing. They will have their totally the way they are doing the ODPs. Amka kites ODP. It is not going to be something what you have like the ODPs. Let us not compare the ODPs with the zoning plan. Zoning plan will be something that is totally different, and local bodies are confidence and given. आमी करतले regional plan and jack जे provisions आसात त्याच तरे provision follow करून करचे पडटले. तुम्ही जर उल्लेख केलो आयज गोंय राज्यान, स्पीकर सर, there has to be some way forward. आमी हांगा स्पीकर सर 16B आणि 17D बरोबर उरतली. 16B, let us just wait for 1 week, because we don't know what is going to happen over the 16B. No, but what is going to be your stand? Speaker sir, कितें आता this section with that makes it no use. Speaker sir, there are two. See, basically, Speaker sir, दोन सेक्शनां आमी इन्क्लूड करतात. एक 16B to make case to case change. ये 17D is to make a zonal plan. दोनूय बरोबर उरून शकना ती. 16B ना म्हणून सांगतो आज जाले कोत काबार. Because there is you can't have both. No, there is no comparison between these two. And as far as these clauses are concerned, I am only reading out all these points, because my whole idea here is, Speaker sir, to bring it to the एक minute, just time. Under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of the Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House
by 1 hour. The motion is that during the sitting of the House be extended 1 hour. The ayes have it. राव मरे जाले मग तो आन्सर 16 बी साइडीन दवर सांग मरे. The motion is that the duration of the sitting of the House extended by 1 hour. Start. आता start. स्पीकर सर हेज्यान फरक हा जमीन आसमानाचो फरक हा 16B केस बाय केस हांवें एक केस आतापर्यंत हात लावना हांवें घेवचो बी ना 16Bचे केसीस हांवें पयलीं मंत्री जातकूच पयलींच सांगलेलें की 16Bचे एक केस आमी घेवचे ना जे केसीस हा पयर बी सांगलेले आसा की 6,000चे केसीस जे कितें ते परत स्क्रुटिनीचेर आमी घालतले. कॅन्सल करूंकूच जाय स्पीकर सर दोनूय कॅनॉट को एक्झिस्ट. एक मिनिट सर. हांव उलयतां मागीर तुमी जाय ते प्रश्न विचारा हांव उत्तर दिता पण स्पीकर सर कित्याक इफ यू हॅव टू प्रोग्रेस रिजनल प्लॅन बरें दिसता आयकपाक बाब दिगंबर कामताक खबर आहा की रिजनल प्लॅन म्हणजे ते कित्याक तेंच्या काळी बी एडगर रिबेरो जेन्ना आयल्लो तेणी मदीं सोडून गेलो तो हे जेन्ना एक्सपर्ट्स कितलेय तुमी हाडटा आनी कितलेय आमी एक्सपर्ट्साक घेवन आमी घेतले आनी म्हणटा की यात्रेन आमी वयतले म्हणून आमी तो शब्द वापरला थंय की वी मे बी यूज आय एम नॉट आस्किंग द PDAs I am talking in general on the zoning part of it. As far as the regional plan is concerned, let us look at the bill pertaining to the bill exactly with respect to what we want to say. But you know, if you look at this base plan, what you're saying. Second, when Mr. Digambar Kamat's plan was there, I want to make one point very clear. I केन्ना डिमांड वेळी हांव विसरलो सांगपाक म्हणून तुका सांगता पयर आमी म्हणटाले न्ही इतल्या वर्सां उरोवंक ना एक्टीव ना तेन्ना एडमिनिस्ट्रेटीव ऑर्डरान ती पेंडींग दवरलेली ते इट वॉज नेवर इन अबियन्स दवरली आनी मुख्य म्हणजे कितें आसा आमकां ते हांव एकूच विसरलो पयलीं स्पीकर सर सांगपाक की आमी इन द गोवा टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग अमेंडमेंट बिल 2022 बिल नंबर 15 द टर्म मेन्शन ते बिलान एक शब्द घातला आमी डेव्हलपमेंट प्लॅन ऑन पेज 4 line number 17 may be read as regional plan, Speaker sir. So I'm taking mistake, I forgot to mention it. So basically on these lines we want to go, so we have included for ourselves is to have these things incorporated. Now you're saying if 16B, how, when it is sub judice, I cannot make a statement on 16B. Speaker sir, sub judice कितें आहा matter? Sub judice matter आहा की 16B challenge केला कोर्टान. House is supreme. House can take a decision today. That way, tomorrow who says this will not be challenged? This also can be challenged. Nobody can stop anybody going to the court. But the point is, you should make even the court aware that there is no more 16B. And you start with your thing, but with all the checks and balances. Because sir, we are suggesting checks and balances. See, I'll just say 2 points on this. Now, section 17D and 17E you are introducing. 17D clearly says that zoning plan referred under subsection 1 shall be prepared after consultation with the concerned local authority or authorities, and it shall be within the broad framework of regional plan. Now you have to follow it in spirit actually. Ada kitata there is an apprehension जावपा शकता फाल्यां 16B आता फाल्यां कितें जालें 16B च्यो cases under the name of this should not come here. 16B cases can come here. So that is the worry. Second section. 16B. I'm talking of 16B cases. 16B cases should be scrapped. Go out. 16B आम्ही oppose केला ना 210. We had opposed 16B cases should not come from where backdoor entry. Again you will have problem. And second clause, you have included power to engage consultant. Now, if you are engaging consultants for preparation ODP, ask them to prepare comprehensive development plan. They have never prepared comprehensive development plan. I would like to mention to Honorable former Chief Minister Shri Digambar Kamat is that he has the full first and he was town planning minister. I have never held this portfolio. This is the first time I am holding this portfolio. Shri Vijay Sardesai also knows what are the issues, why he brought 16B, why it was required at that point of time. It was required at that point of time. But today, if you look at it, I cannot blanketly
make assurance. Tomorrow it will be first page in the newspaper, and tomorrow the judiciary will take some decision based on what I have said on the floor of the House, which in any case will be repeated. I am not here to pacify, means make a statement and not know what the outcome is. Here, who knows what the outcome is going to be? We don't know the outcome, but I would like you to make a mention. If Mr. Kamath knows that, and he very well knows that what problems he faced when he was forming, having and getting all these people together in making this regional plan, and that has become the document based on which we are all relying on till today. But even then, mistakes happen. Mistakes happen. But if you look at it, if this zoning plan is being brought in and is being incorporated, you will understand. Without me saying what I want to say, already the thought process of the government, you are able to understand that we are trying to engage international consultants, bring in consult for us. Again, I am saying, PDAs have their own right to take what decisions they want as per the frame. One minute. I want to make it very clear. They have very clearly, they can do their things the way they want, but as far as the state is concerned, आमच्याकडे आहेस तुम्हीच उल्लेख केलो कोणतरी म्हाका उल्लेख केलो पयर की तुम्ही ते 60चे घातले 80चे घातले ते FIR इन सर्टन एरियाज 10 वर्सां पयलीं काय 12 वर्सां पयलीं 15 वर्सां पयलीं जे परिस्थिती आशिल्ली आनी आयजच्या गोंयांची परिस्थिती स्पीकर सर आसा आयज मुख्यमंत्री खबर आहा की साखळीचो परिसरूच कसो वाडपाक लागला आयज साखळी गेली बेसिकली देयर इज नो गॅप लेफ्ट इज गोइंग टू बी लेफ्ट बिटवीन बिचोलीम एंड सैंक्लिम टुडे एंड दैट इज हाउ द डेवलपमेंट प्रोसेस इज टेकिंग प्लेस everything we are saying is going to be done taking into consideration the local bodies. If you understand what this is, the reason why we have said, because zoning plans are not new. I would like to bring on record that this Town Planning Act was brought by my father itself. The first Town Planning Act was introduced by him in the state of Goa in 1974. And from then on, zoning plans have been made. What we have only brought is clarity that zoning plans can be made. And zoning plans have been made by multiple chief ministers after that. And in 1974, there was a provision. But what we are doing is trying to give it clarity and very clear-cut legality with the approval of the House, so that tomorrow nobody catches us on the back foot at why are you doing this. But today, your whole area, wherever economic activity takes place, it's developing in different ways. Then this government has to move forward. Government cannot just stop. Because suddenly 116B is stuck in the court. How am I supposed to stop there? What am I supposed to do? How are the people supposed to move? I cannot go on giving assurances to people that Falayatlo case, Parvayatli case. I think most of the members would have understood that with this, what will be the state of 16B? I don't need to make a mention in the House, but let us see where it goes at 27, 28, whatever happens on the floor of the House. But we need to be unanimous, because I want Mr. Kamath also to be rest assured is that you have experienced it, you have seen what happens, and it's more difficult to deal with highly intellectual people also. It is not always possible. You being the Chief Minister, and with your temperament also, you found it very difficult to deal with the whole group. But as a result of which, yet the document took shape. But even then, it is not easy. It is not easy, and as a result of which, there has to be a scope, there has to be a way forward in the development process, and we need, as far as we are concerned, when we are talking of these zoning plans, I'm being very specific, that we need to get comprehensive development plans is one word I already have mentioned on the floor of the House, that we will start making, and it is necessary, but then we need to look how does Goa progress and how do we take this forward. Others will become very difficult. Tomorrow, what you said, FAS 60, 80, some places where even if you give 60, 80, panchayats don't give permission for them to build the houses, and they say that we are not concerned because you don't have that other type of backup infrastructure. So we need to see how to move forward. There are talukas that are moving progressively very fast, that they need to be taken care of. There are other talukas also which want development. Development, that doesn't mean that you just say that from 60 you will go to some tangent. We cannot. We have to be within some sort of a logical, building, the thought process from the planning point of view has to be correct. And also I feel for us, for these zoning plans to take consultants on board, for the board to take consultants on board to do this under the CTP, because the CTP by Act, this is to take help and assist. I think there should not be any problem, and I think you more than you, I don't think, because it's your regional plan which is in force till today, which we are relying on.
स्पीकर सर. सर एकूच म्हाका विचारूंक जाय एज अ फ्रॉम अ पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ अ लँड ओनर, what is the difference between the zone in the regional plan and a zone in a zoning plan? I am a landlord, suppose landowner, what would be the difference? परत सांगा. झोन इन ना म्हजो हांव म्हजे कडेन जमीन आहा, म्हजी जमनीचो स्टेटस इन अ झोनिंग प्लॅन एंड जमनीचो स्टेटस इन अ रिजनल प्लॅन, हातून डिफरन्स कितें फ्रॉम अ पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ एज अ लँड ओनर? कित्याक देर इज अनदर कन्सेप्ट ऑफ TDR म्हणतो कन्सेप्ट म्हणून आमी तेन्ना फक्त इंट्रोड्यूस केल्लो, वी हॅव नॉट स्टार्टेड इट एज अ पॉलिसी. TDR कित्याक केल्ली? TDR केल्ली टू इन्सेंटिवायज the preservation of agricultural land, of low-lying slopes, of private forest, of mangroves. ही सगळी राखपा खातीर, but not to change zones. So हे TDR पॉलिसी उरतली तुजी? स्पीकर सर, TDR ची पॉलिसी जे विजय सरदेसायन हाडलेली आपण मंत्री असताना ती बरी पॉलिसी. आम्ही ऑलरेडी थरयला, बोर्डान बी थरयल्लें आसा की आमकां एक रुल्स रेग्युलेशन सारखे फ्रेम करून ताका सेंडिंग एंड रिसिविंग एरियाज जाय. सगळे एरिया काय सेंडिंग एरिया जाऊ शकना आणि सगळे एरिया काय रिसिविंग एरिया जाऊ शकना. ते आम्ही कन्सल्टेटिव्ह प्रोसेसाच्या माध्यमांतल्यान आमकां ते विचार करचो पडटलो, काही एक्सपर्ट्साक घेवन एंड तांकां घेवन आमकां ते कशें फुडें वचपाक जाय. आणि त्याच बरोबर आमकां सेन्सिटिवली आमकां ते करचें पडटलें. वॉट ही सेइंग इज एब्सोल्युटली करेक्ट दॅट सर्टन एरियाज सच एज नॉन डेव्हलपमेंट स्लोप्स, मे बी ही जस्ट मेन्शन्ड मॅनग्रोव्स, ही मेन्शन्ड खजान लँड्स एंड ऑल दीज एरियाज. इट इज अ गुड concept. And we will implement this concept, and this will be implemented, and we must try this out. And what I'm not doing something new here. What was already there, and that's why when I was talking to the department, they always insist. I mean, the benchmark here of this Town Planning Act, it's only undergone amendment changes. But Speaker sir, but your TDR चे जो विषय है, but we have to systematically and very sensitively identify the sending as well as receiving areas, and then we can go ahead. Speaker sir, right now we are following the regional plan 2021. I want to ask the minister whether regional plan also will be followed when you are going to do this zoning plan. Speaker sir, I would like to mention zoning plan आता तो village wise करतलो काय? You are going to club in 4-5 villages together, or you are going to do every village? Like we have a village called Vella Kanka, we have a village called Giri. So are you going to take only village of Giri into consideration, or you're going to take 2-3 villages? No, it is better, Speaker sir. Here it is better either you take a local body, a particular area, you can take a particular taluka, you can take part of the taluka. It doesn't help. If suppose there's part of a taluka where there's activity happening, that gives you scope to do it. We will take you into confidence, and we will take your local body also into confidence, because they should be taken into confidence when doing this. Speaker sir, when minister says local body means the village panchayat, the sarpanch and the members, and that त्यांची एक village development committee म्हणून असता. त्यांनी तो village development plan नुई केल्लो असता. तेंका असतले एक मेंबर थिंगासून असतलो काय कितें असतले? आम्ही जेन्ना जो रिजनल प्लॅनाचो प्रोसेस आहा स्पीकर सर, जो रिजनल प्लॅनाचो प्रोसेस आहा तोच प्रोसेस आम्ही फॉलो करतले. जो प्रोसेस तेका तसोच आम्ही फुडें व्हरतले. So if the land, a parcel of the land is say orchard, and somebody comes with a proposal to add a hotel, small guest house project over there, will it be considered into settlement zone? Whether it will be considered? So what we are saying, this is in a broad. I think honorable member must have not gone through. If whatever minor तुम्ही जे उल्लेख करता तेका प्रोविजन बी आसा, पण त्याच बरोबर that is subject to approval of the government. ते आमकां जर कितें एडिशनल ब्रॉड फ्रेमवर्का भायर वचून कितें तरी मायनर आनी कितें मॉडिफिकेशन करूंक जाय, सरकाराचे अप्रुवल घेवन आमकां ते फुडें वयचें पडटलें. Will there be a cap on the area to be converted in a village? कितें जाला, एक आमी ह्या हावजान डिबेट जातना अशें जालें की थोडे गांव विलेज पंचायत म्हण आहा त्यो सिटी जाल्या, पूण त्यो सिटी जावंक सोदना, म्युनिसिपालिटी जावंक सोदना, ते पंचायतूच दवरूंक सोदता. So will there be a cap on the amount of conversion? You, Speaker sir, minister should be serious to make rules based on this act. तुझे ते section 99A म्हणून आहा पळय, ताजे अंडर तुवें you have to make rules. अदरवायज कितें जातलें, तूं गांवाचो गांवूच सिटी जातली.
ती जावंक जायना. जावची ना स्पीकर सर, आमी तशें जावपाक दिवचे ना. गांवचे गांव सिटी करपाक म्हणून आमी हांगा जालें मरे कलंगूट कांदोली गांव खंय उरले ते ना पूण ते पोरवोरी these are not villages anymore, they are cities. कितें आहा की खंयचे आमचे मडगांव आहा पळय, मडगांवा परस कलंगूट कांदोली व्हडली आहा. पोरवोरी म्हणटा येदी व्हडली सिटी आहा, पूण ते विलेज पंचायत म्हणटा आपूण. आतां हातून तशें जावचें ना म्हण कित्या वयल्यान. Honorable Speaker, there is one small aspect. It says the zoning plan referred under subsection 1 shall be prepared after consultation with the concerned local authorities and shall be within the broad framework of the regional plan. But the Honorable Minister should know that in 2011, this regional plan RP 2021 was notified. just mentioned. And it's called RPG 2021, which means the sunset period is over, if you look at it. And there is one misconception that it had been suspended in between, I just mentioned. which is not correct. I have got a judgment directly on the point that it was never suspended, and after that you all brought an amendment in the House to remove that quarrying because of the effect of the judgment. And please note, therefore you will have to revise this RPG, and then according to that the zoning plan you will have to consider. Speaker sir, what honourable member has suggested, we will take it up with the department and accordingly we will move as per the law, because we don't want to get caught in any kind of legal tangle anywhere. And also what has been mentioned, that it has to be judiciously used. Anything has to be judiciously used. So I mean, if you want to make rules for that. No, we make rules for that. You know, ultimately, you take the local people, local representatives as well as the local bodies into consideration. But then, can development stop is a question which I would like to ask the House. Today we are virtually stopped. We are at standstill. We cannot do anything. We are just sitting and trying to do certain things. But then I cannot talk beyond this because the matter is sub judice. But then how do we move forward? म्हणून स्पीकर सर माझी एकूच विनंती हा मेंबरांक की हे कितें आमी करता हे करपाक म्हाका तरी दिसता की बाब दिगंबर कामत आनी बाब विजय सरदेसाय बाब मायकल लोबो कळ्ळें आसतलें की कितें आमी करूंक सोदता. The reason what is that and what is the thought process of the government in 16B, I think more or less you would have understood what is going to be the future. Speaker sir, only one query. Like we are following regional plan 2021. मोदेगात 16B येयली. 16B येयल्ली institutions जे लँड जाय आसले म्हणजे सेटलमेंट करपाक जाय आसले ते आदी विजयान हाडलेली ती आनी ते institutionाचे फुडें गेल्ले. आता तितून आनीक ऍड जाले आनी कितें खूब जालें. आता तितून भितर आता झोनिंग प्लॅन करता आमकां प्रॉब्लेम काय ना. पूण ते 16Bचेर एटलीस्ट एज अ गव्हर्मेंट the house is supreme, the government is supreme, you are the minister, you can give a clarity. लोक गोंयचे सगळे रावले. The 16B is in the court, but you are supreme, you can directly say that we will consider after this thing that not consider, no oppose that, cancel it. तेच म्हणटा हांव न्हू, कॅन्सील कर न्हू ते कित्याक जाता. So see, you are doing zoning plan, not consider म्हणजे कितें, consider closing it. हांव एक खात्री हावसाक दिवंक ना सोदता पळय स्पीकर सर, मंत्र्याक ताचे बिलाच्या अगेन्स्ट कोण सांगना हांगा. ताका सांगता ते एक की 16B आनी आतांचे ऑलमोस्ट द एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स आर सेम. Speaker sir, what we are saying, दोनूय कॅनॉट कोएक्झिस्ट. 16B तू स्क्रॅप कर न्हू. आणि हे झोनिंग प्लॅन कितें म्हणटा पळय ते इट विल हेल्प द गोवन्स. आता कितें करूंक सोदता ते इट विल हेल्प. स्पीकर सर, मायकल लोबोन सांगला स्क्रॅप कर म्हणून, बाब दिगंबर कामत सांगता स्क्रॅप कर. आता हांव परत सांगता की बाबा हांव कितें करूंक सोदता ते तुमच्या मनान ऑलरेडी गेले ना. हांव परत सांगता That you will not touch any case of 16B. He has given an assurance also. I have not done. I have not even seen what 16B is. I have not even seen the cases of 16B. Speaker But sir, when minister is starting something new, that whole thing which is a litigation in the court Speaker may be sir. scrapped. Yes, चर्चा मिनिस्टर मी सांगत मी Why may be scrapped? Minister, तू assurance दे न्हू. कन्सिडरेशन You give assurance. Sir, I can't give assurance. Speaker sir, Speaker sir, honorable minister, see there was a phrase एक चलताले open to close म्हण. So we just want to know, it is open or close? 16B is open or close? मध्ये एक phrase चलताली open to close म्हण. कळ्ळें न्हू. So ते हांव काणा open or close ते क्लोज जाल्यार सांग
ओपनूय जाल्यार सांग आमकां मागीर हेळोवंक बऱ्या पडटलें नंबर 6700 सो वी जस्ट वॉन्ट टू नो एश्युरन्स इट इज ओपन और क्लोज. स्पीकर सर, सध्या ते ओपन हा काय क्लोज हा ते तांकां बी खबर हा, ते कोर्टान हा आनी थंय जुईस बसला. ते आयज हांवें स्टेटमेंट दिल्यार फाल्यां उरफाटे सरकाराचेर कितें निर्णय जातले, पूण तुका अश्युरन्स हांवें दिला, अश्युरन्स दिला की हांवें एक केस घेवंक ना आनी हांव केस घेवपाच्या मुडान सध्या ना. आनी एक ना पूण सांगपाक सोंपें आसा स्पीकर सर, पूण कित्याक म्हाका बी मातसो खंय ना खंय विचार करपाची गरज आहा. बाब विजय सरदेसायक खबर आहा, तांणी भरपूर स्टडी केल्ली आहा ते 16 बीचेर आनी ना पूण विजयाक हांवें सांगला, पूण एकूच स्पीकर सर की हांव बाब दिगंबर कामत, बाब एल्टन एंड मायकल उबोक सांगूंक सोदता की म्हाका दिसता की ते प्रश्न विचारता की घालून काडून घेवपाक, पण म्हाका दिसता तांकां उत्तर ऑलरेडी गावला. सो 6200 आहाय तो क्लोज आनी ओपन आनी ना 16B. म्हाका बाब एल्टनाक हांवें ऑलरेडी सांगलेलें आसा कितें सांगूंक जाय तें, ताका खबर आहा कितें जावपाचें आतां. फुडें वचूया आमी. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें, जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करतां. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2 ते 7, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 7, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर विधेयक मानून घेवपाचो थाराव म्हणचो. Sir, I request to move Bill number 15 of 2020 to the Goa Town and Country Planning Amendment Bill 2022 to be passed. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला. गोंय शार आनी नगर नियोजन दुरुस्ती विधेयक 2022 मान्य जाला. The Goa Regulation of Land Development and the Building Construction Amendment Bill 2022. शार आनी टाउन कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर विधेयकाचो. Sir, I request to move the Bill number 16 of 2020 to the Goa Regulation of Land Development and Building Construction Amendment Bill 2022 to be taken into consideration. Speaker sir, ह्या बिलान आमचे स्टियरिंग कमिटीचे जेचे अध्यक्ष मुख्यमंत्री आसा आणि ते काही गोष्टी सगळे गोष्टी काय पब्लिकेशन आणि प्री पब्लिकेशन धाडपाची गरज ना म्हणून आम्ही इंट्रोड्यूस केल्ले आसा. जे डिसिजन घेता त्यो कांय गोष्टी जे नोटिफिकेशन पब्लिश करूंक जाय हेज्या खातीरूच आमी हे घातलेले आसा. आनी मेन म्हणजे कितें आसा, क्रेडायची बॉडी आमी थंय इनकॉर्पोरेट केल्ली आसा. पयलीं ती वेगळ्या नांवान आशिल्ली म्हणून ते आमी एड केल्ले आसा ह्या बिलान. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें, जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालाच. हांव आतां विधेयक क्रमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकात दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2, कलम 3, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथऱ्याचो विभागाचो भाग जावचो काय कितें. जेका हें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला. कलम 2, कलम 3, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथऱ्याचो विभागाचो भाग जाल्यात. टाउन कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो. Sir, I request to move Bill number 16 of 2020, the Goa Regulation of Land Development and Building Construction Amendment Bill 2022 to be passed. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें, जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला. गोंय जमीन विकास आनी इमारती विधेयक दुरुस्ती बांदकाम नियम 2022 मान्य जाला. द गोवा रेग्युलेशन ऑफ film shooting amendment bill. Chief Minister. Vijay Manath. Sir, I request to move that Bill number 29 of 22, the Goa Regulation of the Film Shooting Amendment Bill 2022 be taken into consideration. So decriminalization असा फक्त काही भितरले पे आम्ही decriminalization काढून उडयला आणि amend केला असा. Yes. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारून घेवचें, जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करता. विधेयकात दुरुस्त्यो नात.
प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विभागाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विभागाचो भाग जाल्यात चीफ मिनिस्टर विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Sir, I request to move that Bill number 29 of the 22, the Goa Regulation of the Film Shooting, amended Bill 22, be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला गोंय फिल्म शूटिंग नियमन दुरुस्ती विधेयक 2022 मान्य जालात द गोवा लीज रेंट एंड इव्हॅक्युएशन कंट्रोल अमेंडमेंट बिल 2022 Revenue Minister. Speaker sir, I request to move that bill number 27 of 2022, the Goa Buildings Lease, Rent and Eviction Control Amendment Bill 2022 be taken into consideration. Ek minute. Speaker sir, this bill seeks to replace section 23 of the existing Goa Building Lease, Rent and Eviction Control Act 1968. As per judgment of Honorable Supreme Court dated 5/12/1995 for immediate possession by the landlord of the property rented premises. This bill seeks to insert new sections 40A to file applications for removing tenants for immediate possession of rented premises. Thus, the bill seeks to amend new section 53A for compulsory registration of the agreement of leave and license before the sub-register and under the Registration Act. The bill seeks to carry out related amendments in the definition in section 2 so as to facilitate and encourage landlords to give the buildings on lease and license basis, on leave and license basis. The bill seeks to amend section 54 of the said act so as to decriminalize provisions of imprisonment in the said section and charge fines to facilitate ease of doing business. Yes. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारून घेवचें जेका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला हांव त्या विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करता एक मिनिट It is in fact it helps that landlords to recover the premises. But तातूंत एक mention केल्लें आसा Supreme Courtaचो judgment in 1995 म्हणून. So म्हाका दिसता it would have been better if you had even attached that Supreme Court judgment. No, along with the bill, you should have attached, since you have mentioned that this is based on... It is for the reference. Reference तुम्ही म्हणता तो. For reference. For reference. Yes. आता विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करता विधेयकाक दुरुस्त्यो नात प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 9 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विभागाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला कलम 2 ते 9 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विभागाचो भाग जाल्यात रेव्हेन्यू मिनिस्टर विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Speaker sir, I request to move that bill number 27 of 2022, the Goa Buildings Lease, Rent and Eviction Control Amendment Bill 2022 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला गोंय इमारती भाडें आनी भायर काडणी नियंत्रण दुरुस्ती विधेयक 2022 मान्य जाला गोवा टुरिस्ट प्लेसीस प्रोटेक्शन एंड मेंटेनन्स अमेंडमेंट बिल 2022 टुरिझम मिनिस्टर विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Sir, I request to move that bill number 34 of 2022, the Goa Tourist Places Protection and Maintenance Amendment Bill 2022 be taken into consideration. Speaker sir, bill त्यांना हाडिल्लो was basically to protect and maintain the tourist places from deteriorating and preserving the tourist potential. आता section 10 आम्ही amend केला हातून तातूंतल्यान decriminalization त्या आशिल्लो आसा is applicable to this particular bill. फायन इन्क्रीज केल्ली आसा आनी सेक्शन 10 सबसेक्शन 1 अमेंड केला आनी सबसेक्शन 2
which was any offence committed under this act shall be cognizable and non-bailable, what delete केल्लो आसा? येस, फुडें वचया. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारून घेवचें जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2, कलम 3, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विभागाचो भाग जावचो काय कितें? जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. कलम 2 आनी 3, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विभागाचो भाग जाल्यात. टुरिझम मिनिस्टर विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. So I request to move that Bill number 34 of 2022, the Goa Tourist Places Protection and Maintenance Amendment Bill 2022 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. गोवा पर्यटन सुवातो राखण आनी देखरेख दुरुस्ती विधेयक 2022 मान्य जालां. Goa Regulation of Tourist Trade Amendment Bill 2022. Tourism Minister Manzo. So I request to move that Bill number 35 of 2022, the Goa Registration of Tourist Trade Amendment Bill 2022 be taken into consideration. Speaker sir, या बिला प्रमाणे we are amending section 22 subsection 3, section 26, section 27, section 28 subsection 1 of this particular Goa Daman and Diu Registration of Tourist Trade Act 1982. आता Speaker sir, वो act basically introduce करपाचो is to regulate hotel activity and act against the regulators. In case of section 26, in case of section 27, and in case of section 28 subsection 1, या तिनूय हातून स्पीकर सर डिक्रिमिनलायझेशन इज द इश्यू आणि ते आम्ही तातून ह्या भागान घेतला आणि जंय फायन आसा ती मिनिमम फायन आसा ती वाडयल्ली आसा. आता सेक्शन 22 सबसेक्शन 3 हे स्पीकर सर इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर द नॉलेज ऑफ द हाऊस की सगळ्या लोकांनी डिमांडा वेळार सुद्धा आणि कट मोशना वेळार मांडले की इलिगॅलिटीज इन दिस ट्रेड आर एक्झिस्टिंग. कोणे सब धाकटी हॉटेलां 11,200 इलिगल सांगली, कोणे आनी 6,000 हॉटेलां इलिगल सांगली, पे गेस्ट हाऊसेस विदाउट एनी इलिगॅलिटीज ऑपरेट करता म्हूण सांगली. स्पीकर सर पयलीं हातून आशिल्लो की इट वॉज ओनली टू पे द फायन आनी तातूंत इट वॉज ऑल्सो प्रोसिडींग्स इन द एप्रोप्रिएट कोर्ट ऑफ लॉ म्हूण आशिल्लें. आतां स्पीकर सर हातून आमी वी हॅव व्हेरी वेल मेड अ प्रिस्क्रायब्ड ऑथॉरिटी हू दीस ऑथॉरिटी वील proceed to seal the business premises and order disconnection of water and electric connection. The concerned department shall be bound to comply such order within a period of 4 days from the date of its receipt. In case the seal affixed by the prescribed authority is tampered or damaged, the dealer, hotel keeper or travel agent, as the case may be, shall be liable to pay additional fee of rupees 10 lakhs apart from further action under the provisions of the IPC 1860, Central Act 45 1860. सांगपाचो एकूच ह्या माध्यमांतल्यान इलिगॅलिटीज बंद जावप आणि सगळ्यांनी लिगल हॉटेलां चलोवप ह्या हातूंतल्या माध्यमांतल्यान ह्या बिलाच्या प्रमाणे वतले. हातूंतल्यान कोणे इलिगॅलिटीज आसा जाणी तांणी लिगल आपले एक्टिविटीज करपाक एप्लाय करून जी ऑनलायन सुविधा दवरल्या विथ मिनिमम पेपर वर्क एज फार एज ईज ऑफ डुईंग बिझनेस इज कन्सर्न, वी हॅव ऑलरेडी मेड फॉर गेटिंग द NOC फॉर रेजिस्टरिंग युअर हॉटेल. पूण समज रेजिस्टर केली ना आणि इलिगल एक्टिविटीज चालू आसा जाल्यार ह्या प्रमाणे जसो सेक्शन 22 सबसेक्शन 3 चालू आशिल्ले वो आमी एमेंड केल्लो आसा. सो वी वूड रिक्वेस्ट द पीपल ऑफ गोवा हू आर इन द होटेल ट्रेड टू कम अक्रॉस एंड एन्श्योर दैट दे आर registered. Yes. That were brought earlier before this house spoke in terms of decriminalization. Now here the honorable minister is bringing a bill where he talks of fine and further action under IPC. IPC is as good as criminalization. Speaker sir, when we are talking about decriminalization, we are talking about under ease of doing business. IPC is there in every act. Whatever acts have come till now, and we are speaking about decriminalization, is decriminalization which was a parallel thing happening in two acts. आमच्या एक्टान आशिल्ले, IPC आशिल्ले. आता आम्ही म्हणता ह्या हातूंतल्यान decriminalization हांगाच्यान ना, but IPC will be applicable. I don't know.
Speaker, sir, I just want to bring the notice as the law minister. IPC acts are under the constitution by whatever it is. All the dealings where IPC continues, but the state acts had this act. It was parallel in nature, which that's why what Mr. Rohan County said, honorable colleague. State acts have specific provision for imprisonment. Yeah, that has been removed. Yeah. But under IPC will continue. So secondly, you are taking powers to seal the premises. Now, only thing is that your authority whom you are appointing, they have to exercise that option with very cautious this, because otherwise कोणी वतला आणि कितें का मार सील म्हणटलो नाल्यार आपले अमके दी म्हणटलो अशें जावपाक जायना. टेंडन्सी तेची आसता. सध्या प्रिस्क्राइब ऑथॉरिटी विल बी डेप्युटी डायरेक्टर्स. हाज्या मागीर आमी रूल जेन्ना फ्रेम करता आसतना प्रॉपर ऑथॉरिटी फ्रेम करता. That you have to take precaution. Honorable Speaker. Yes. Bill which has come here, I can't see where is the prescribed officer authority for making the payment, because I will say one thing. In this section 2, which 22 is being amended, it speaks about fine and then further action under IPC. Then section 3, which refers to section 26, speaks of fine of 2,000, which may extend to 5,000. Fines, if you don't prescribe the authority, will be payable only through a court. Therefore, it will require prosecution. Only section 5 speaks of 1,000 to 20,000. Any person come, that's a special one. That's a different one. So please understand. Get it checked with the law department. No. Speaker sir, subsection 26, subsection 27. I'm sorry, section 26, section 26, section 27, and section 28, subsection 1 are relating to decriminalization. Where when we are decriminalization, ते आम्ही double जे झाले ते cut केला. फायन जेन्ना जी पयली आशिल्ली, समज would be up to 5,000 समज आशिल्ली पयलीच्या एक्टान, which was in 2001, that has been going from 5,000 to 50,000. An example सांगता तुका, which can be extended. No, now, prescribed authority, Speaker sir, आयच्या तारखेन आम्ही deputy director, we call him as a prescribed authority. आणि ही समज बरयल्ली ना जाल्यार एक्टाच्या प्रमाणे rules जेन्ना येतले, this will be framed in the rules. See, you look at the Motor Vehicles Act, that is power to fine somebody. You can compound it. So you can compound, you can make the provision for this also, but that is not there. That's what I'm trying to tell you. See when the difficulty comes when the act is being implemented. Which one? See, these fines which are provided in section 2, which is amending section 22, you may decriminalize by saying no jail sentence, no imprisonment. But we are not touching subsection 2 of so therefore there will be 22. So how do you redeem that fine? That fine will be paid only through court. No. Can't be paid. Right now the authority is doing it, nee? Where is the authority? Authority is in the original bill. Original bill, there is authority. We are already amending the Goa Registration of Tourist Trade Amendment Bill 2022, amends the earlier Goa Daman and Diu Registration of Tourist Trade Act 1982. Yes. पुढे होते न्ही? Yes. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारून घेवचें, जेका जे मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालात. आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 5, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावपाचो प्रश्न जावपाचो काय कितें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. कलम 2 ते 5, कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जालात. टुरिझम मंत्री विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 35 of 2022, the Goa Registration of Tourist Trade Amendment Bill 2022 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें, जेका जें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. गोवा पर्यटन वेव्हार नोंदणी दुरुस्ती विधेयक 2022 मान्य जालां. गोवा स्टेट रिसर्च फाउंडेशन बिल 2022 मुख्यमंत्र्यांनी म्हणचें. Sir, I request to move that the bill number 19 of 2022, the Goa State Research Foundation Bill 2022 be taken into consideration. NEP implement करपा खातीर स्पेशली गोवा स्टेट रिसर्च फाउंडेशन हे बिल जे आसा हे आमी पास करता. म्हणसा त्या खातीर ह्या बिलाक सपोर्ट करचो. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें.
हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाल्यार विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक क्रमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न आसा जाल्यार कलम 2 ते 22, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिनिधी मंत्र्याचो विभागाचो भाग जावचो काय कितें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. कलम 2 ते 22, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिनिधी मंत्र्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 19 of Goa 2022, Goa State Research Foundation Bill 2022 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. गोवा राज्य रिसर्च फाउंडेशन विधेयक 2022 मान्य जालां. गोवा स्टेट एक्साइज ड्युटी अमेंडमेंट बिल 2022. चीफ मिनिस्टर मानत. Sir, I request to move that Bill number 17 of 2022, the Goa Excise Duty Amended Bill 2022, be taken into consideration. Sir, minor offences in Excise Duty Act on being a decriminalization, which is formulated in 1964, in some of the provisions and punishment is being reduced. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें. जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाल्यार विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां हांव विधेयक क्रमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 22, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिनिधी मंत्र्याच्या विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें, जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 22, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिनिधी मंत्र्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यार मुख्यमंत्री विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 17 of 2022, the Goa Excise Duty Amendment Bill 2022, be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. गोंय अबकारी शुल्क दुरुस्ती विधेयक 2022 मान्य जालां. गोवा लेबर वेलफेअर फंड अमेंडमेंट बिल 2022. Speaker sir. Labour Minister, Marathi. Speaker sir, I request to move that Bill number 25 of 2022, the Goa Labour Welfare Fund Amendment Bill 2022, be taken into consideration. Speaker sir, this bill seeks to insert a new section 29A in the Goa Labour Welfare Fund Act 1986 so as to enable disposing of offences under section 26, 27, 28 and 29 on payment of certain sum in the interest of ease of doing business and decriminalization. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. का मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाल्यार विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालात. हांव आतां विधेयक क्रमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाचे दुरुस्ती नात. प्रश्न असो आसा कलम 2, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिनिधी मंत्र्याच्या विभागाचो भाग जावचो काय कितें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. का मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. कलम 2, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिनिधी मंत्र्याचो विभागाचो भाग जाल्यात. लेबर मिनिस्टर विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move that Bill number 25 of 2022, the Goa Labour Welfare Fund Amendment Bill 2022 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय कामगार कल्याण निधी दुरुस्ती विधेयक 2022 मान्य जालां. गोवा इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट अमेंडमेंट बिल 2022. इंडस्ट्री मिनिस्टर ताणें विचारान घेवचें. Sir, CM. म्हणत. Sir, I request to move that the Bill number 28 of 2022, the Goa Industrial Development Amendment Bill 2022, be taken into consideration. Sir, again here decriminalization आसा. हितूंतले एक 2-3 amendments जे आसा ते decriminalization ती काडपा खातीर आसा. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें. जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां.
विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमवार सभांगत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्ती येनात. प्रश्न असो आसा कलम 2, 3, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. कलम 2, 3, 1 अधिनियम सूत्र प्रदीर्घ मथळ्याचो विभागाचो भाग जाल्यात. चीफ मिनिस्टर मानत तुमी विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो. Sir, I request to move that the bill number 28 of 2022, the Goa Industrial Development Amendment Bill 2022 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें, जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. गोवा औद्योगिक विकास विधेयक दुरुस्ती विधेयक 2022 मान्य जालां. गोवा प्रिजर्वेशन ऑफ ट्री अमेंडमेंट बिल 2022. फॉरेस्ट मिनिस्टर म्हणत. Request to move Bill number 30 of 2022, Goa Preservation of Trees Amendments Bill 2022 be taken into consideration. Speaker sir, I think some of the members have been briefed by our APCCF. आणि कितें आशिल्लें सर स्पीकर सर की पयलीं जाय ते फोरमाक हांव नांव स्पेसिफिकली घेना, नांव गेल्लें की प्रत्येक झाडाची सेन्सस करपाची गरज आसा आनी ते प्रॅक्टिकली पॉसिबल ना. पूर्ण डिपार्टमेंट आमी लायिल्ले आसा आनी आमी एक रावंड जर कंप्लीट करपाक गेले स्पीकर सर ते दर वर्सा वाडत वयतले, तुमकां खबर आसा. आनी मेन म्हणजे कितें स्पीकर सर आमकां कमीत कमी 100 कोटी रुपया लागतले 12 वर्साचो एक्सरसायज करपाक. तेजे नंतर दर वर्सा आमी जर पळोवंक गेले प्रॅक्टिकली झाडां मेजूंक उरतले आनी कसलीच कामां आमची जावची ना. म्हणूनच आमी पयली फावट हे एक्ट आमी अमेंडमेंट केले. ट्री ऑथॉरिटी 2 आशिल्ल्यो, 2 ट्री ऑथॉरिटीचे एक आमी केल्ले आसा ट्री ऑथॉरिटी. आनी मेन म्हणजे कितें स्पीकर सर की रिमोट सेन्सिंगच्या माध्यमांतल्यान हे मॉनिटर करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो आनी योग्य तरेचे मेकॅनिझम मॉनिटरींग करपाचें, ट्री ऑथॉरिटीची कितें करपाचें, ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी ऑलरेडी बिलान सेक्शन वायज आमी घातलेले आसा. जर कोणाक कितें विचारूंक जाय आय विल क्लॅरिफाय स्पीकर सर. Census of entire tree census and all. How it is possible and how it is feasible? High Court. Feasible कशा जातलें? तुमकां कितले वर्सां लागतले आनी कितले मनीस लागतले? स्पीकर सर म्हणून आमचे PCCF मिस्टर गुप्ता आणि आमचे APCCF संतोष कुमारान सगळे आमचे चर्चा जाली की एक राउंड करपाक 12 वर्सां लागतली. So it doesn't make sense. So as a result, a billaची गरज आशिल्ली just to circumvent this. So practically it's not possible. लोकांची कामां projects we have included the government also in this. This bill. Yeah. This bill, first time it is simplifying the system. That is forest म्हणटा ते सदां complicated असता. Normally एक झाड मारपाक गेल्यार पावटी मारच्यो. At least here you have removed 2 tree authority आशिल्ल्यो एक tree authority केले. आणि ताज्या जागी मुखार एक केला. It also act is also applicable to the government. हे बरें जालां. गव्हर्मेंटाक ना जाल्यार गव्हर्मेंट जाय ते करताले. जशें मडगांव पळय बिल्डींग बांदता आसतना आपल्या पुलीस स्टेशन मारलें जाय तेजें मारलें. कोणाक परमिशन ना, PDAचें ना, म्युनिसिपालिटीचें ना, कोण ना. अशें जावपाक जायना. This is actually it is in good spirit that even government projects they will have to follow the rules. This is because government should set an example. आम्ही पयलीं सगळे रुल्स फॉलो करता. देन यू हॅव रायट टू आस्क द पीपल दॅट यू फॉलो द रुल्स. डिपार्टमेंटान एकदम बरें बिल तयार केल्लें आसा. PCCF, APCCF आमचे सौरभ आनी तांची पुराय टीम आनी मुख्यमंत्री खबर आहा हो विशय कितलो गंभीर आहा तो. म्हणून हेजी गरज आहा आमकां हें पास करून घेवपाक. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारून घेवचें, जेका हें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकात दुरुस्ती नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 9 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाल्यार हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. कलम 2 ते 9 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विभागाचो भाग जालात. फॉरेस्ट मिनिस्टर विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो. Sir, I request to move the bill number 30 of 2022, the Goa Preservation of Trees Amendment Bill 2022 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें.
हय मंडळाचे म्हणणे मान्य झाला. हय मंडळाचे म्हणणे मान्य झाला. गोवा प्रिझर्वेटिव्ह ऑफ ट्रीज दुरुस्ती विधेयक 2022 मान्य झाला. The Goa Essential Services Amendment Maintenance Amendment Bill 2022. Minister for CM. Sir, I request to move that Bill number 31 of 2022, the Goa Essential Service Maintenance Amendment Bill 2022 be taken into consideration. Speaker, sir, I mean, Section 4, Section 5, Section 6 and Section 9, it is a penalty for the illegal strikes, penalty for the instigation and penalty for giving the financial aid, and offences and under this act is non-billable. हे फक्त ऍड केले. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचे. सॉरी, डिक्रिमिनलायझेशन. हां, कितें बोलला? कितें बोलला? हां, डिक्रिमिनलायझेशन. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालां. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाचे दुरुस्तीनात प्रश्न आसा कलम 2 ते 5 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीक मथळ्याचो विभागाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालां. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालां. कलम 2 ते 5 कलम 1 अधिनियम सूत्र प्रदीक मथळ्याचो विभागाचो भाग जाला. CM विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 31 of the 2022, the Goa Essential Service Maintenance Amendment Bill 2022 be passed. प्रश्न आसा विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालां. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय गरजेच्यो सेवा देखरेख दुरुस्ती विधेयक 2022 मान्य जालां. The Goa Diseases of Animal Amendment Bill 2022, Animal Husbandry Minister, विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 36 of 2022, the Goa Disease of Animal Amendment Bill 2022 be taken into consideration. Speaker, sir, Section 28, 29, 30 decriminalization केला, जे imprisonment आहा ते काढला and fine is increased. Yes. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें. जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालां. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालां. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्तीनात प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 4 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालां. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालां. कलम 2 ते 4 कलम 1 अधिनियम सूत्र प्रदीक मथळ्याचो विधेयकाचे भाग जाल्याच मिनिस्टर विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 36 of 2022, the Goa Disease of Animals Amendment Bill 2022 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालां. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालां. गोंय पशु रोग विधेयक दुरुस्ती 2022 मान्य जालां. गोवा स्कूल एज्युकेशन अमेंडमेंट बिल 2022. चीफ मिनिस्टर मांडा तुम्ही. Sir, I request to move that Bill number 37 of 2022, the Goa School Education Amendment Bill 2022 be taken into consideration. Speaker, sir, the decriminalization again, which is in Section 4, 19 and 23 of the Goa School Education Act 1984 and the Act 15 of the 1985 so as to decriminalize the provision of the imprisonment as specified in the said section of the said Act.